इश्टानो, गोंय राज कोंकणी भास आमच्या खातीर राखून दवरपा खातीर ज्या कांय म्हालगड्यांनी वावर केलो, ज्यांनी आपले जिवीत ओंपले, तांच्या मदले एक म्हळ्यार एडवोकेट उदयबाब भेंब्रे. उदय बाबान गोंया खातीर कोंकणी खातीर कितें केलें अशें विचारच्या पेक्षा म्हाका दिसता कितें करूंक ना अशें विचारप चड समाजातलें. गोंय वेगळें राज्य म्हणून सांबाळपा पासून आमकां कोंकणी राजभास मेळो मेरेन आनी आयजूय समाजांतल्या वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर प्रश्न उबारत, बोट उबारत उदयबाब आजूय बी आपलें काम करत आसात. ह्या सगळ्या वावरांत कादंबरीकार लेखक उदयबाब आमकां मातसो उसरा मेळ्ळो म्हळ्यार अतिताय जावची ना. पूण उदयबाब कादंबरीकार म्हणून जरी आमकां उसरा मेळ्ळो तरी आसतना व्हडलें घर आनी कातर रे भाजी ह्या दोन कादंबरींतल्यान उदयबाबान आमकां दोन बऱ्यो कादंबरी कोंकणीक दिल्यो. आयज व्हडलें घर हे तांच्या पयल्या कादंबरीचो अनुवाद आमी हांगा प्रकाशीत करतात, आमी हांगा लोकार्पीत करतात आनी इंग्लीश, कन्नड तशेंच तेलुगू भासांतलो अनुवाद हांगा आयज लोकार्पीत जातलो. हांव परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी ह्या लोकार्पण सुवाळ्याक, ह्या अनुवादाच्या सुवाळ्याक तुमच्या सगळ्यांच्या ताळयांच्या सांगातान आमी उदय बाबाक तशेंच सगळ्या अनुवादकांक परबी भेटोवया अशें मुजरत तुमच्या कडेन ह्या वेळार मागन. इश्टानो, कादंबरी जावं, कथा जावं, कविता जावं, खंयच्याय साहित्य प्रकाराचो जेन्ना अनुवाद जाता तेन्ना फक्त एखादें पुस्तक न्हय जाल्यार ती भास, त्या भाशेंतली संस्कृताय, त्या भाशेंतलो समाज एका तरेन दुसऱ्या भासांनी पावता, दुसऱ्या भासांतल्या लोकां मेरेन पावता आनी त्या खातीर अनुवाद ही काळाची गरज. अनुवादांतल्यान हें भाशेचें दिवप घेवप जें जाता ती एका तरेन काळाची गरज आनी आयज हांगा व्हडले घराचे हे अनुवाद लोकार्पीत जातना मुजरत तुमकां एक खोशयेची गजाल ही सांगन दिसता की जरी आयज हांगा कन्नड, इंग्लीश आनी तेलुगू भासांनी व्हडले घर प्रकाशीत जाता आसले तरी मराठी, फ्रेंच तशेंच हिंदी आनी तामीळ भासांनी बी रोखडेंच व्हडलें घर आमकां वाचूंक मेळटलें आनी त्या समाजाच्या लोकांकूय तें वाचूंक मेळटलें. ही आमच्या खातीर खूब खोशयेची गजाल. इश्टानो, आयची जी अनुवाद जे आसात तातूंतलो कन्नड अनुवाद जो आसा तो SM कृष्णराव हांणी केला, तशेंच तेलुगू अनुवाद जो आसा तो रंगनाथ राव आनी इंग्लीश अनुवाद विद्या पै हांणी केला. इंग्लीश आनी तेलुगू अनुवाद ज्या प्रकाशन संस्थेच्या मार्फत हांगा आज प्रकाशीत जाता ते क्युरेट संस्थेचे प्रमोद खेरा आमच्या मदीं हांगा आसात, उपस्थित आसात. क्युरेट ही संस्था वेगवेगळ्या भासांनी पुस्तकां प्रकाशीत करता आनी खेरा हांचो पब्लिशींग जालेंच पूण ताज्या पेक्षा चड मार्केटिंगान तांचो खूब व्हडलो अनुभव आसा आनी ते आयज आमच्या सांगातान हांगा आसात. आमी ताळयांनी तांकांय येवकार दिवया एंड may I request Kheraji to please welcome the gathering. Good evening, everybody. First of all, let me apologize. I'll not be able to talk in Konkani or Marathi. You'll have to bear with me. English is what I'm comfortable with. So it's an honor to be here. And we have a panel which is, there's so many stalwarts, authors, translators, Academy Award winners. I'm totally in awe when I met them. And it's an honor to introduce them. Like I said, and each of them have got so many accomplishments, it's impossible for me to remember. So I'm going to read out when I introduce them. So I'll start off with, let me try to pronounce Zuze, correct? Yes. Lourenco. That's correct? Okay, thank you. So, writer and translator, past vice president of Konkani Bhasha Mandal and Goa Konkani Academy. Based on his story Fever, a film Zor even made it to the 2015 New York Indian Film Festival. The short story writer, essayist and translator in Konkani and English has also created The Wit and Wisdom of Ancient Goa, which is a box-shaped card-compiled collection of Konkani proverbs. And he has also edited the weekly Goa Streets. So that's his introduction. We have Geeta Shenoy, right? Known for her vast knowledge and expertise in the field of translation. Geeta Shenoy co-edited the Konkani anthology of the Vachanas among several other books in Kannada and Konkani.
She has taken the works of several Konkani writers like Mahabaleshwar Sale, Meena Kakorkar, Basti Vaman Shenoy, Jayanti Nayak, Dr. Prakash Pariyankar to Kannada. She has received the Sahitya Academy Translation Book Award 2021 and Kuempu Bhasha Bharati Honorary Award 2020 amongst many others. Welcome. Akalpita Raut Desai, the post head of Konkani Department of Carmel College, Newham. Akalpita Raut Desai has several original titles to her credit. She has also translated various texts in Marathi and also recently finished the Marathi translation of Uday Bhembre's Vhadle Ghar. Correct? I don't know whether I pronounced it correct or not, which will be published soon. Her book, Kalidas Pratibha, has bagged 2020's Dr. TMA Pai Best Konkani Book Award among several other accolades. Welcome. And of course, Mr. Uday Bhembre. He has been a vociferous advocate for the cause of Konkani language. He played a great role in various movements related to the language. And Mr. Bhembre neglected creative writing in order to take ahead the Konkani movement at social and at organizational level. Bhembre's articles in Rashtramat have been composed into a book entitled Brahmastra. His column in Rashtramat bore the same title. Chanayeche Rathim, a collection of his poems and songs, has also been published. And Bhembre's Karnan Parv was awarded the Sahitya Academy Award, and Bhembre returned back to writing recently and till date authored the following books. The book of essays Asmitayo Tayecho Kasai, then another book of essays Pratikriyeche Kirayate, Mithak Ani Satya Akhil Bharatiya Konkani Parishad, that's essay, the book of songs Channe, Sanya, okay, Vhadle Ghar, of course, and Katar Re Bhaji. So that's the introduction. Like I said, all stalwarts here. And I would also like to introduce the moderator, Anwesha Singbal, the winner of the prestigious, she in her own right also has a lot of accolades. Winner of the prestigious Sahitya Academy Yuva Sahitya Puraskar 2016 for the book of poetry collection titled Solos. Anwesha Singbal from Goa doesn't call herself a writer, trait of her non-conformist nature. She considers herself a worker of Konkani before being a writer. She is the first woman president of the 60-year-old Konkani Bhasha Mandal, the oldest non-governmental organization in Goa. She has 4 books of poetry, a children's book, and several translations of children's books to her credit. She is the founder of the creative entrepreneurship Abhinav Creations. With that, before I hand over to the moderator and the panelists, I met a few of you, and many of you are writers, translators, etc. And a thought just crossed me because I have a little background in computers. I mean, know a little bit of IT. And today all of you must be hearing about artificial intelligence, machine learning, AI. And they say that AI is going to take away everybody's jobs. Okay. So what about the writing, translation, publishing? What's going to happen to this industry or the people who are involved in this industry? Okay, I'll just take 2 minutes to explain how does AI work, artificial intelligence, how does it work? It learns, okay, it's fed data on which it learns and then starts behaving like the data. So suppose, for example, Chetan Bhagat is an author, all of you know. Suppose he's written 20 books, they are fed into the computer. So the computer will read the book and will understand the style of Chetan Bhagat. Tomorrow, you can give a subject to the computer and say,
write a novel on this subject in Chetan Bhagat style, and they'll write a full book. Okay, that's how artificial intelligence works. It learns. Same thing. I mean, you look at paintings from a famous painter. So they feed in all the images, and then you say, okay, I want to draw a tree in the style of this artist, and you'll draw it exactly like that. So that is what. So how is it going to affect us? If you're thinking of writing a book, and if you train your computer in your style, Mr. Bhembre, you can just give the computer the idea, and the computer will write just like you the whole book. So you don't have to put in all that effort, they will do it. So, and translation, we all know about Google Translator, and it's pathetic. I mean, the way the translation happens, I mean, you laugh at it. But that is without AI. Now with AI coming in, translation is going to become more and more authentic again, and we'll not be able to differentiate between a translation done by a human being and the computer. Another 3 years, 4 years, 5 years. So think about it. I thought I'll just leave this thought in your minds. And thanks again. And I'm sure we're going to have a very interesting discussion, though I might not be able to follow most of it because of language. But I'm sure all of you will enjoy it. Thank you so much. देव बरें करूं तुमकां. आयज हांगा हे अनुवाद प्रकाशीत जाता आसतना मुजरत तुमी हांगा हजर रावले आनी आमकां सगळ्यांक येवकार दिलो ते खातीर हांव संजना पब्लिकेशनाचे दिनेश बाब मणेरकार हांच्या लागीं मागता की तांणी माचयेर येवचें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीन आयज आमी व्हडल्या घराचे कन्नड, तेलुगू आनी इंग्लीश अनुवाद प्रकाशीत करता. मानेस्ता लागीं मागता की तांणी पुस्तकाचें प्रकाशन करचें आनी लोकां मेरेन ही पुस्तकां पावोवचीं. इश्टानो, व्हडलें घर ह्या पुस्तकाचे कन्नड, इंग्लीश तशेंच तेलुगू अनुवाद आतांच तुमच्या सगळ्यांच्या साक्षीन हांगा प्रकाशीत जाल्ले आसा. हांव उदय बाबाक तशेंच ह्या पुस्तकांच्या सगळ्या अनुवादकांक परबी भेटयता आनी ही पुस्तकां त्या त्या भाशेन त्या त्या समाजा मेरेन पावूं अशी इत्सा व्यक्त करना, कारण ती ऑलरेडी पाविल्ली आसात. हे अनुवाद जरी आयज आमी तुमच्या मुखार हांगा प्रकाशीत केले आसत तरी हांचो अनुवाद खूब पयलीं जाल्लो. म्हणजे व्हडल्या घरान एका तरेन एक हांव म्हणन की इतिहास रचलो की व्हडल्या घराचें प्रकाशन जायना फुडें कांय दिसां भितर ताची दुसरी आवृत्ती आयली आनी खूब बेगीन ताचे इंग्लीश, कन्नड तशेंच तेलुगू अनुवाद जे आसा ते तयार जावन ते प्रकाशीत जाल्ले. फक्त एक कार्यावळ करून ती खोस तुमच्या मेरेन वाटपाक आमकां मातसो कळाव जाल्लो आसत, पूण वाचकां मेरेन हे अनुवाद पाविल्ले आसात. वाचकांनी ह्या अनुवादांक आपली तोखणाय, आपली शाबासकी बी दिल्ली आसा आनी आयच्या उपरांत चडांत चड लोकां मेरेन ते अनुवाद पावतले अशी इच्छा आमी सगळीं ह्या वेळार परगटावया आनी उदय बाबाक परत एक फावट परबी भेटोवया. उदय बाब, हांवें सुरवातेक म्हळें तशें तुमी कोंकणीच्या प्रवासाचे एका तरेन साक्षीदार आनी एक काळ असो आशिल्लो जेन्ना कोंकणी मनशाकूच पटोवन दिवचें पडटालें की कोंकणी तांची भास, कोंकणी भास ही स्वतंत्र भास हे आमच्या लोकांक पटोवन दिवपाचो तो काळ आशिल्लो. आनी आयज आमी अनुवादाच्या माध्यमांतल्यान एका तरेन कोंकणी जागतीक मळार पावयल्या. वेगवेगळ्या भासांनी कोंकणीचें साहित्य पावलां आनी एका तरेन कोंकणी समाज आनी कोंकणी संस्कृताय तांच्या मेरेन पावल्या. हो पुराय प्रवास तुमी पळयला. कशा तरेन तुमी पळयतात ह्या प्रवासा कडेन आनी कितले समाधानी आसात? आमी बुलेट ट्रेनीन येवंक नात, आमी सादे गाडयेनूय येवंक नात, आमी ह्या बाबतींत बैलगाडयेंतल्यान प्रवास केलो. अशें हांव कित्याक म्हणटा, सुमार 50 वर्सां फाटीं साहित्य अकादमीचे सेक्रेटरी आशिल्ले डॉक्टर प्रभाकर माचवे आनी डॉक्टर प्रभाकर माचवे गोंयांत आयिल्ले. म्हणजे तांचे एक आमी व्याख्यान दवरलें, सभा दवरली आनी आमकां मार्गदर्शन करात म्हणून सांगलें. तेन्ना तांणी हो मंत्र आमकां दिल्लो की बरें साहित्य निर्माण करूनच खोशी जावन रावनाकात, तें तुमच्या कोंकणी भाशी समाजा पुरतें दवर नाकात.
उण्यांत उणें म्हळ्यार इंग्लीश आनी हिंदी ह्या 2 भाशांनी तरी ताचे बरे अणकार करातच. दुसऱ्या भाशांनी जाल्यार बरें, पूण ह्या 2 भाशांनी तरी करातच. कारण इंग्लीश म्हळ्यार देशाची बॉर्डर हुपून भायर पावता जगभर, आनी हिंदी आमच्या देशांतलो मोठ्यांत मोठो वाचपी वर्ग आसा तो हिंदी. बाकीच्याय भाशांनी करात, पूण ह्यो 2 भाशा मुखेलपणान दोळे मुखार दवरात. हें ताणें सांगलें तें आमच्या हितान सांगलें, कोंकणी भाशेच्या हितान सांगलें, कोंकणी साहित्याच्या हितान सांगलें. पूण आमचे कडेन साधनां नाशिल्लीं, आमचे कडेन तशें इन्फ्रास्ट्रक्चर नाशिल्लें, आमचे कडेन रिसोर्सीस नाशिल्ले. आनी ज्या काळांत ताणें हें सांगलें त्या काळांत गोंयचें सरकार कोंकणीक फोंडांत घालूंक सोदतालें. असो तो काळ. म्हणटकीर एक वटेन राजाश्रय ना, लोकाश्रय उणो, कारण कोंकणी ही मराठीची बोली. हें सामकें ना जावंक नाशिल्लें, कमी कमी उणें उणें जातालें तें, पूण आशिल्लें. उलोवपाचीच ती बरोवपाची न्हय. म्हणून पुस्तक कोणें छापलें जाल्यार तें आनीक वाचूंक वचपाचें ना. म्हणजे ह्यो आडखळी आशिल्ल्यान आमचो जो प्रवास जालो अशें म्हाका दिसता तो सामकोच बैलगाडयेंतल्यान जालो. पूण हें चित्र हालीं बदल्लां. आमी मातशी प्रगती केल्या. बुलेट ट्रेन न्हय जायत, पूण एक्सप्रेस गाडी तरी धरल्या. आनीक ते नदरेन आज जें कितें जाता तें म्हाका दिसता बरें जाता. हांव हें उणी जाता अशें म्हणचो ना, कित्याक केवळ करूंक जाय म्हणून अणकार केले आनी ते तशें पडून उरले अशेंय जावपाक जायना. जें कोंकणी पुस्तक अणकार जावन दुसरे भाशेंतले मनशां म्हऱ्यान वता त्या मनशाक कोंकणी साहित्याचो दर्जो कळूंक जाय. ह्या पुस्तकाक दर्जोच ना अशें जर ताका दिसलें तर तें आमकां कावंटर प्रोडक्टीवय जावं येता. म्हणटकच कावंटर प्रोडक्टीव तें जावचें न्हय असो एक प्रयत्न आमचे कडल्यान जावंक जाय. आनी जी गती आज आसा ती गती म्हज्या दृश्टीन आनीकय वाडोवन फुडें वचूंक जाय. बरोबर उदय बाब. आनी तुमी म्हळें तशें म्हणजे एका तरेन अनुवाद हो भाशे खातीर पुरक जावपाक जाय. तातूंतल्यान आनीक नकारात्मक कितें वचचे पेक्षा योग्य तो अनुवाद जावप ही काळाची गरज. आमच्या मदीं मेल्विन बाब रॉड्रिगीस आसात. मेल्विन बाब स्वता साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत लेखक आनी आयज ते साहित्य अकादमीच्या कोंकणी सल्लागार मंडळाचे निमंत्रक जावन वावर करतात. आनी त्याही पेक्षा म्हत्वाचें म्हळ्यार तांणी स्वता कितलेशेच सुंदर अनुवाद केल्यात, ह्या क्षेत्रात वावर केला. मेल्विन बाब मुजरत तुमकां विचारन दिसता की जशें हांवें उदय बाबाक विचारलें की कोंकणीचो संघर्श किंवा कोंकणीचो हो जो एकंदर प्रवास आसा तातूंत अनुवाद कशे तरेन पूरक थारलो. म्हणजे अनुवादाक लागून कोंकणी भाशेच्या समृद्धी खातीर कसो ताचो उपयोग जालो अशें तुमकां दिसता. आनी जो वावर जाला अनुवादान तो पुरो आसा काय कितें, किंवा तो आनी कितलो वाडपाक जाय? जशें उदय बाबान सांगलें एक पूरक जाता या थोडे फावटी मारकय जाता. म्हणजे आमचो दर्जो आमी खंय आसा म्हणल्यार आमकां कळटा एक. आनी हेर भासांतलो दर्जो जो आसा स्टँडर्ड आसा तें खंयच्या एक साहित्य आसा तें खंयच्या पावंड्यार आसा म्हणून आमकां एक खबर जाता, आमच्या लोकांक कळटा. तितले मात्र न्ही आमचो दर्जो वाडोवची एक प्रक्रिया थंय स्टार्ट जाता अनुवादा उपरांत सुरू जावंक सादी आसा. ही एक अनुवाद म्हाका दिसता जायजे. आनी अनेक भाशेंतले विचार जे आसात, संस्कृती जी आसा ती वेगळीच आसता, ते विचारय वेगळे आसता. ते आमकां समजून घेवंक साध्य जाता. आमच्या लोकांक आमी ते दिवंक जातात अशें म्हाका भोगता. ते देखून अणकार भोव गरजेचे आसात आयच्या काळार. आनी वेगळे वेगळे कारण. आज सकाळीं हांवें एक गजाल तुमच्या पुस्तका विशयान सांगली हांवें. आयचें जे जो आदर्शवाद आसा तो आमच्या आयच्या युवा पिळगेच्या मना दरवाट्या लागीं नाकेबंदी कसो रावला. आनी आमचे सुटके झुजारी कोण आसात, आमचे सुटके झुजां कितें आसात, आनी तांच्या जिवितांत विस्मितकायेच्यो काणयो कितें आसात त्यो समजून घेवंक आमकां आडायतात आयचे आदर्शवाद. कित्याक म्हळ्यार तेंचो मुखार दिसता आमकां आयच्या काळार. देखून आमकां आदल्यो त्या आबेफारी आमकां कितले गरजेचे आसा तें हांवें सांगलें.
त्या देखून हे आमकां आदलो इतिहास आयच्या काळार चड आनी चड आदल्या इतिहासाचेर बांदिल्ल्यो कादंबरी येतात, ट्रान्सलेशन्स येतात, ह्यो भोव गरजेच्यो अशें म्हाका दिसता. बरोबर. आणि हांवें वदोळ जशें म्हळें की आमकां कादंबरीकार उदय बाब खूब उसरां मेळ्ळे, पूण आजूय आमी उदय बाबाक जर विचारलें की तांकां लेखक म्हणून घेवपाक आवडटलें जाल्यार म्हाका दिसता अजून ते न्हयकार दितले, कारण ते परत परत सांगतात की आपणे लेखनाक किंवा ह्यो कादंबऱ्यो बरोवपा फाटलो आपलो जो मतितार्थ आसा की व्हडले घर सारकी कादंबरी म्हणया की तो विशय लोकां मेरेन पावचो. तीच गत कातरे भाजीची की आबे फारिया कोण हें आमच्या गोंयकारांकूच खबर ना, म्हणटकर ते गोंयकारांक पयलीं कळचें. आनी म्हाका दिसता अनुवाद जर आमी ताजो चडांत चड लोकां मेरेन पावोवपाक शकले जाल्यार खऱ्या अर्थान आबे फारिया कोण, कारण उदय बाबानूच एकदां सांगिल्लें तशें की आबे फारिया बद्दल खूब म्हायती आसा पूण खूब चुकीची बी म्हायती आसा वेगवेगळे कडेन. म्हणटकर अनुवादांतल्यान आमची संस्कृताय आनी आमचो लोकूय बी दुसऱ्या मेरेन पावोवपाची म्हाका दिसता एक खूब सुंदर गजाल घडपाक शकता. आमच्या मदीं गीताबाई आसा, मुजरत त्यो हांगा गोंयान आमच्या मदीं ह्या पॅनल डिस्कशनाक हजर आसात. गीताबाई, तुमचो अणकारांतलो वावर खूब व्हडलो आनी एका वटेन आमी इंग्लीश, हिंदी ह्या भासांनी म्हणजे ह्या भासांनी कोंकणी साहित्य वचचें म्हणून मागता आसतना तुमी कन्नड सारकेल्या भाशेन इतलें कोंकणी साहित्य पावयलें. आनी आमी सदांच म्हणटात की अनुवादकाचें काम खूब व्हड, पूण अशें आसतनाय बी अनुवादकाक जो एक मान सन्मान मेळपाक जाय किंवा अनुवादकाच्या कामाक जे तोल आसा तें मेळपाक जाय, तें मेळटा काय अशें तुमकां दिसता? हांव सगळ्यांकय नमस्कार, मानेस्त लोकांक. हांव अनुवाद करतना खूब लोकांक कर्नाटकांत कोंकणी भास आसा म्हणून गोतनाशिल्लें. इट इज वन ऑफ द शेड्यूल लँग्वेजीस, बट तांकां एस्पेशली बेंगलोर लोक तांकां सांगता तांकां कोंकणी म्हणून गोतनासलें, एक लँग्वेज आसा म्हणून गोतनासलें, तांतूं कितें साहित्य आसा म्हणून गोतनाशिल्लें. पूण हांव ट्रान्सलेट करताची कितली तांकां आवडलें म्हळ्यार तांणी सांगलें खूब बरें आसा आनी कल्चर आसा न्ही, कोंकणी कल्चर एंड एस्पेशली गोवन कल्चर अशें आसा म्हणून आमकां गोतनाशिल्लें. म्हणून ट्रान्सलेशनाचें मेन हें म्हळ्यार कल्चर, इंट्रोडक्शन ऑफ कल्चर ही एक. दोनूय जेवण आमी फिक्शन ट्रान्सलेटर्स आसा न्ही, दॅट इज मोस्ट डिफिकल्ट हें म्हणटा, टास्क म्हणटा. इतें म्हळ्यार फिक्शनांत तशें क्रिएटीव कंटेंट तुम्ही वापस रिक्रिएशन करतना तुमकां जबाबदारी मस्त आसका, तुमकां ते स्किल आसका, रायटींग स्किल आसका, ना जाल्यार करूं जायना. आनी ताजे भाव आमी दवरका जाता तांतूं. फिक्शन, नॉन फिक्शन हांव खूब केलां, अदर दॅन फिक्शन ट्रान्सलेशन हांव मस्त केलां. पूण फिक्शन करतना म्हाका मस्त चॅलेंज आसता वर्ड्साचे, एस्पेशली कोंकणी डायलेक्ट्स डिफरंट आसता, स्क्रिप्ट डिफरंट आसता. पूण हांव म्हाका ते चॅलेंज घेवन आय हॅव सक्सिडेड. म्हळ्यार आमकां ते एक कन्नडाचे हांव एक हे जावन स्कॉलर जावन कन्नडांतूच हांव शिकून, कन्नड माध्यमांतू शिकून PG करून PhD करून म्हाका ते कोंकणी कन्नडा व्हरतना खूब आय एम व्हेरी प्राऊड ऑफ इट. हांव म्हगेलें काम केलां पळय आनी म्हाका खूब हें आसा. आनी नेक्स्ट हांव व्हडले घरा विशीं उलयतां. दॅट इज ए हिस्टॉरिकल इव्हेंट. इट इज बेस्ड ऑन हिस्टॉरिकल इव्हेंट. हिस्टॉरिकल इव्हेंट आशिल्ले ट्रान्सलेशन करतना आमकां आनीक चड जबाबदारी आसता. म्हळ्यार तेलुगू ट्रान्सलेटर्स थ्रू आउट म्हगेलो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो तो, ताका ते गोतनाशिल्ले. तो म्हगेलो विचारतलो अशें जाल्यार खूब वेळ म्हणून. म्हळ्यार आतां टार्गेट लँग्वेजांतू हे आसा न्ही यातनाग्रह, इट इज ओरिजिनल फॉर दॅम रिडर्सांक. तांणी ओरिजिनल बुकां वचचें न्हय. तें म्हळ्यार तांकां कोंकणी लँग्वेज गोत आसला, तांणी ओरिजिनल वाचता आशिल्ली, ट्रान्सलेशन वाजेना आसलेंची. तांकां हे ओरिजिनल. तेन्ना आमगेली जबाबदारी, आमकां रेस्पॉन्सिबिलिटी चड आसता. आमी क्रॉस चॅक करपा पडटा, ते वय की न्हय, ते जाल्यार वय की न्हय म्हूण सांगून. म्हळ्यार उदय बाब सरान प्रिफेसांत बरें एक प्रिफेस बरयला, एवरी डिटेल्स तांणी दिला, तांणी प्रति एक पॉयंट तांणी दिला तांतू. इवन देन ट्रान्सलेटरान क्रॉस चॅक करपा पडटा. फॉर एग्जाम्पल हांव रस्कीन बॉन्डाल ट्रान्सलेशन करता आसा, तांतू तो हिल स्टेशना स्टोरी बरयता, बट तो सांगता थंय शेतां काम चलता म्हणटा. तुम्ही ते कशें इमॅजीन करता, तुमी मसुरींत तूं शेतां काम कशें करतले म्हूण सांगून. तेन्ना हांव क्रॉस चॅक केलें. तेन्ना तांणी
स्लोप आसा न्ही मावंटनाचेर तातूंत स्टेप एग्रीकल्चर म्हणटात ते करतांची म्हणून म्हळ्यार आमी ट्रान्सलेटर्स बरी एक रिक्रिएशन म्हळ्यार वर्ड टू वर्ड आमी आनी एक लँग्वेजा वरची न्हय आमकां जबाबदारी आसता आमी ते पुरा पळोवका आनी हाजे निमित्त टार्गेट लँग्वेजा मस्त हे आसा म्हळ्यार वॉकॅब्युलरी आसा न्ही इट प्रमोट्स टार्गेट लँग्वेज म्हणजे प्रकार आनी तो आमी मस्त वर्ड्स आसा न्ही ते कॉयन करून बरोवपाक जाता कन्नडान बरयतना आमी नाजाल्यार ते हांव एक हाऊ टू चेंज द वर्ल्ड म्हणून एक ऑक्सफर्ड युनिवर्सिटी प्रेसाचे एक म्हाका एसायनमेंट आयिल्लें सोशल एंटरप्रेनर्सा विशय तातूंत मॅनेजमेंटा विशय आसले मॅनेजमेंटा वर्ड्स कन्नडांतून नासले तेन्ना 20 years बॅक तेन्ना हांव मस्त वर्ड्स स्पेशली कॉयन केले कन्नडांतून मॅनेजमेंट कन्सल्टंटा विशय काणी आसले तातूंत तांगेले हे आशिल्ले डिटेल्स आशिल्ले तेन्ना हांव मस्त वर्ड्स कॉयन केले ताका एका शब्दकोश करूं पडटलें कित्याक म्हळ्यार मॅनेजमेंटा तेन्ना कन्नडांत खंयचें ट्रान्सलेशन जायनाशिल्लें निमित्त तेजे ट्रान्सलेशन ऑल्सो प्रमोट्स टार्गेट लँग्वेज विथ स्पेशल वॉकॅब्युलरी ॲडिंग वॉकॅब्युलरी टू द टार्गेट लँग्वेज बरोबर आनी गीता बाय आमी सदांच अनुवादकाक केन्ना केन्ना दुय्यम स्थान दिता अशें म्हाका केन्ना केन्ना दिसता पूण एका अनुवादकाचें काम लेखका पेक्षा अजिबात कमी न्ही केन्ना केन्ना घडये तें चडूच आसता अशें हांव म्हणन आनी खूब सुंदर तरेन तुमी ती जबाबदारी आनी तुमच्यो ज्यो अनुवादक म्हणून अडचणी आसात त्योय बी आमच्या मुखार मांडल्यो तुमी जी गजाल म्हळी की एका तरेन आमी संस्कृतायेक समाज एका भाशेंतल्यान दुसऱ्या भाशेन हाडटात आनी म्हाका मुजरत जुजेबाबाक विचारन दिसता कित्याक जुजेबाब लेखक अनुवादक जालेच पूण खूब बरे वाचक म्हणजे हांव जुजेबाबातलो वाचका कडेन जेन्ना जेन्ना मेळ्ळा तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलां की तांचें कितलें व्हडलें वाचन आसा तें जुजेबाब आमी बरेचशे जागतीक साहित्य आसा फ्रेंच म्हणया किंवा स्पॅनिश म्हणया पोर्चुगीज म्हणया हें साहित्य आमी इंग्लिशीन वाचलां म्हणजे अनुवादांतल्यान वाचलां हें साहित्य जेन्ना आमी अनुवादांतल्यान वाचतात तेन्ना आमच्या मेरेन खऱ्या अर्थान योग्य अर्थान ती संस्कृती म्हणया तो समाज पावता काय कितें आनी आमी खुबदां आयकतात की बरो अनुवाद जर जालो ते जाल्यार आमच्या मेरेन ते पावता सो बरो अनुवाद म्हळ्यार कितें ह्या बऱ्या अनुवादाची तुमची व्याख्या कितें आय एम नॉट अ ट्रेन्ड ट्रान्सलेटर द थेरी ऑफ ट्रान्सलेशन्स खूब आसात एक फावटी सेंट झेवियर कॉलेजींत एक सुवाळो जाल्लो हाचेर खूब अभ्यास केल्ले एंड दे वर really academicians who knew the various theories of translation. I learnt a lot there, but I think what is important is that the ideas come across in the target language, as madam has said. That is very important, and the translation fails very often because of that incompetent translator, because of bad editing, because of bad grammar. ते वाचल्यार तुका मदींच आडकोड येता आनी तूं तो पुस्तक सकयल दवरता तूं यू नेवर पिक इट अप अगेन एंड दॅट इज अ ग्रेव इनजस्टीस टू द ओरिजिनल रायटर सो एज मिस्टर केरा सेड e-learning AI is coming to translation which I think is a very good thing. At one time we used to hand write manuscripts in medieval times एक कॉपी करता जाल्यार तुका म्हयने लागताले now we do it on computers very fast. So time will come when a book will be written, completed by the original author, and within a week, various translators will be given a copy in their target language, and they will have to edit. We will change our role to editors, to understanding context, proof, checking of meanings and all that. And within a month, you will have the book ready in maybe 50 different languages. Which would normally have taken you 10 years. So that is one good thing. But that importance of correct translation, faithfulness should always be there. Just one small thing I want to add to this is one similar kind of event like this. One gentleman was sitting next to me. I thought I launch a magazine actually. It was a monthly magazine. In that there were excerpts from Marquez, Maupassant, and Tolstoy, and various languages, some Turkish and kit, all in Marathi. And he was selling that magazine. Then I realized that this is a man who is taking all this beautiful literature of the world and putting it into his language and giving it to his people. Because he knows that his people understand this language. Exactly. आमकां दिसता की इंग्लिशीन वाचलें म्हण जालें. Most of the literature we're reading in English. But in India itself,
एज उदय बाबा सांगले तशें हिंदी, there are millions of people for whom the primary language is not English. So they will absorb only in Hindi, Malayalam, Telugu, and those languages. So that is very important. We should not think that English is the only language that will go to people. Of course, we have learned of Murakami and Saramago and Marquez through translations into English. But if you want to reach to the heartland of India, we have to go for the regional languages. आणि म्हाका दिसता ते जावपाकूय लागला, म्हणजे हिंदी भाशेन बरेचशे प्रादेशीक भाशांतले अनुवाद जावपाक लागले. आनी हांव अकल्पिता बाय कडेन येता ज्याणी मराठी भाशेन व्हडले घराचो अनुवाद केला, जो रोखडोच आमकां मेळटलो, ऑलरेडी पब्लिशिंगाक गेल्लो आसा. अकल्पिता बाय, तुमचो ह्या एकंदर अनुवादाचो अणभव कसो आशिल्लो? आनी आमच्या बरोबर आज हेर अनुवादक ना, तुमी आसात, म्हणटकर व्हडले घराच्या अनुवादा संबंदान तुमचो अणभव मुजरत आमकां सांगचो. तो एक खूप सुंदर अनुभव, म्हणजे अशे अल्लाउद्दीनाची एक हे मेळटा आणि जो एक तरेचो एक असो दिश्टावो जाता तशा तरेचो एक अनुभव, म्हणजे की उदय बाबान ती अशा तरेन बरयलें की कादंबरीचें कितें जाता की खुबदां आरंभ जो आसता तो आरंभातले जे सूत्र जे आसता ते निमाणे मेरेन ते घट्ट धरून दवरप लेखकाक सुद्दां कठीण जाता, पूण ती कळाशी उदय बाबाक सादल्या. आणि ते त्या कादंबरीचें एक यश आसा की तो जो परिणाम सुरवातेक जो तो कायतान जो ते व्हडले घराच्या हातूंत शिक्षे खातीर वता आनी तो जे कितें वजें घेवन वता ते वजें दिसान दीस वाडत वता आनी मागीर तेजो जो परिणाम जो शेवट पर्यंत जो आसा तो पकडून दवरपाक जे हें आसता कसब आसता ते उदय बाबान सारकें सादलां. आनी म्हणून ते एक ताजी त्या कादंबरीच्या यशाचें तें इंगीत आसा. आनी जेन्ना हांव जी ती कादंबरी म्हणजे हस्तलिखीत जेन्ना घेवन मेहता कडेन गेलें आनी तांणी म्हाजे कडेन अशें हाणें अशें पळयलें की हे घेवन आयल्या आनी म्हाका तांणी सांगलें की आमी वाचून तुम्हाला सांगतो काय आहे ती, कशी आहे ती कादंबरी. हांव ती दुबावान अशें परत आयलें गोंया मदीं आनी हांव वाट पळयत रावलें. 15 दिसांनी तांचो फोन आयलो आनी तांणी म्हाका सांगलें कादंबरीचो कथानक अगदी जबरदस्त आहे, अप्रतिम आहे. तर तातूंत भितर जे उदय बाबान जे कितें कश्ट घेतल्या ते सगळे तातूंत भितर आयले अशें हांव म्हणीन. हय, आनी ताच्या खातीर उदय बाब आनी तुमकांय बी परबी. आनी उदय बाब, प्रादेशीक भाशांचो विशय चल्लाच म्हणून मुजरत विचारून दिसता की कोणी म्हणपाक शकता की हिंदीन केलें, इंग्लिशीन केलें, मराठीन आनी कितें करपाची गरज आशिल्ली, वा हेर भासांनी कित्याक गरज आशिल्ली? कोणी हिंदी वाचूंक शकता, इंग्लीश वाचूंक शकता, म्हणटकर हो प्रादेशीक भाशांनी हेर प्रादेशीक भाशा म्हणजे हें दिवप घेवप कितलें गरजेचें अशें तुमकां दिसता? आमच्या देशांत हें खूब गरजेचें. युरोपांतले देशा भशेन आमचो देश एक भाशी न्हय. पुर्तुगालांत पुर्तुगेज चलता, जर्मनीत जर्मन चलता, तुगेल्या फ्रांसाक फ्रेंच चलता. तसो आमचो देश न्हय. आनी आमचो देश मल्टिलिंग्वल जाल्ल्यान आनी ती मल्टिलिंग्वेलिटी सांबाळून दवरची असो आमच्या देशाचो उद्दिश्ट आशिल्ल्यान, कारण हें उद्दिश्ट कॉन्स्टिट्युशनांतल्यान आयलां की एक विचार आशिल्लो एका वेळार कॉन्स्टिट्युयंट असेंब्लीन ताचेर चर्चा जाल्या की देशाक एक राष्ट्रभाशा आसची. ती खंयची आसची हाजेर पयलीं वाद जालो जायतो. कोणें ही म्हळी, कोणें ती म्हळी आनी कितें. आनीक निमाणे कडेन कोणें इंग्लीशय म्हणून सुचयली. आनी निमाणे कडेन KM मुंशी आनी डॉक्टर गोपाळकृष्ण अय्यंगार हांणी एक फॉर्म्युला मांडलो, ज्या फॉर्म्युलाक लागून राजभाशा म्हणटा तो विशय आमच्या कॉन्स्टिट्युशनांत आयला. डॉक्टर आंबेडकरांच्या कमिटीन जें कॉन्स्टिट्युशनाचो ड्राफ्ट केल्लो तातूंत एकच वाक्य आशिल्लें की पार्लमेंटांतलें डिस्कशन हें इंग्लीश किंवा हिंदींत जातलें, आनीक भाशे विशीं कांयच नाशिल्लें. पूण ह्या डिस्कशनांतल्यान राष्ट्रभाशे विशींच्या प्रोफेसर मुंशी आनीक डॉक्टर अय्यंगार हांणी फॉर्म्युला जो मांडलो तो तातूंतल्यान भाशा विशींचो हो प्रश्न आयलो. आनी धोरण ठरलें तें अशें की आमचो देश भोवभाशीक आशिल्ल्यान आनी भास ही संस्कृतीची वाहन आशिल्ल्यान आमी जर आमचे कंपोजीट कल्चर जर सांबाळून दवरतले जाल्यार प्रत्येक रिजनल भास सांबाळून ती वयर काडपाची गरज आसा.
ताजेर आदारून स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन कमिटी जाली, एक्ट जाले, कायदो जालो. आनी आमच्यो भाशा आमची राज्यां जीं पयलीं एडमिनिस्ट्रेटीव झोन्स आशिल्लीं, मद्रास प्रेसिडेन्सी, बॉम्बे प्रेसिडेन्सी, ताजे ऐवजी भाशेचेर आदारिल्लीं राज्यां करचीं अशें धोरण जालें. आनी कित्या खातीर तर भाशेचेर आदारिल्लें राज्य करतकच त्या राज्याक आपले भाशे विशीं अभिमान दिसतलो आनी ते राज्य ती भाशा वयर काडूंक पळयतलें. आनी ती भाशा वयर काडटना ताजे बरोबर संस्कृती बी वयर उरतली आनी सगळी देशांतली विविधताय संस्कृतीची सांबाळून उरतली. म्हणजे ही विविधताय जर संस्कृतीची केवळ भाशे पुरतो हो प्रश्न उरना, भाशा संस्कृतीचें वाहन जाल्ल्यान दरेक भाशा सांबाळप म्हणजे ह्या देशांतली दरेक रिजनल संस्कृती सांबाळप आनी सगळी मेळून एक भारतीय संस्कृती. आनी हें म्हजे नदरेन खूब गरजेचें. हांव एकच मिनीट चड घेतां आनी एक गजाल सांगतां की आपले भाशेच्या अभिमानांतल्यान कितें घडटा तें. हे जे लोकांनी विचार केलो ते खूब विचारवंत लोक आशिल्ले की आपले भाशेचो अभिमान निर्माण जातलो जाल्यार तांची राज्य जावंक जाय. तुमी जाणात त्या भशेन आमी जशे पोर्तुगेजाची वसाहत आशिल्ले तशी केनिया ही ब्रिटिशांची वसाहत आशिल्ली. केनियांत इंग्लीश भरपूर चलताली, राजभाशा इंग्लीश आशिल्ली आनी ताका लागून साहित्य निर्माण करप म्हणजे इंग्लिशींतल्यान बरोवप अशी एक मानसिकता तयार जाल्ली. साहित्य बरोवप म्हणजे तेंच इंग्लिशींतल्यान बरोवप आनी ताका लागून सगळ्यो केनियाच्यो ज्यो स्वताच्यो भाशा आशिल्ल्यो त्यो कुशीक पडल्यो. पूण एक दीस एक लेखक ज्याचें नांव उच्चारपाक म्हाका कठीण जाता, घडये भाईक याद आसत, केनियाचो, जो इंग्लिशीन बरोवन आयलो त्याच परंपरेंत, जशें आमचे कांय गोंयकारां मदीं मराठी परंपरेंतल्यान बरोवन आयिल्ले आनी पयलीं मराठी बरयलां मागीर कोंकणी कडेन आयल्यात. शेळे गोंयकार गोंयबाबान बसून आपलें पयलें पुस्तक मराठींतल्यान बरयलें. तसो होय मनीस जो पेनाचो अध्यक्ष जालो मागीर PNAचो, यानगुई, हय, ताचें नांव स्पेलिंगच अशें की तें उच्चार करपाक कठीण जाता. इंग्लिशींतल्यान बरयत आयलो, विचारवंत, नाटककार आनी साहित्यीक. आनी एक दीस ताका 17 वर्सां तो हें करीत रावलो आनी ताजें पुस्तक भायर सरता काय म्हणून लोक रावतालो विकतें घेवपाक. इतलो पावरफूल विचारवंत. 17 वर्सांनी ताजे तकलेंत एक दीस विचार आयलो, हांवें इंग्लीश भाशेंतल्यान कित्याक बरोवचें? म्हजी स्वताची भास आसतना हांवें म्हजे विचार इंग्लिशींतल्यान कित्याक सांगचे? हाजे कडेन जर हांव कोंकणींतल्यान उलोवन सांगूं शकता जाल्यार हाका हांवें तें इंग्लिशींतल्यान कित्याक सांगचें? ताणें बंद केलें इंग्लिशींतल्यान बरोवप आनी आपल्या किकूय भाशेंत बरोवपाक सुरवात केली. आज परिस्थिती अशी की तो आपले भाशेंत बरयता, फाटोफाट ताची ट्रान्सलेशनां युरोपियन भाशांनी जातात. आनी अशें एका फंक्शनाक गेल्ले कडेन, एका फंक्शनाक ताका आपयलो, ताचे ट्रान्सलेशनाचें रिलीज आशिल्लें. ताणें पुस्तक काडलें आनी तातूंतलें एक वाक्य वाचलें. आपल्याक अभिमान दिसता म्हणून हें पुस्तक भायर सरलें तें, आनी हातूंतलें एक वाक्य आपल्याक आवडटा की हें पुस्तक किकूय भाशेंतल्यान ट्रान्सलेट करून इंग्लिशींत हाडलो म्हणपाचें. हो अभिमान भाशेचो. आनी त्या अभिमान नासत जाल्यार आमच्यो भाशा वयर सरूंक पावच्यो नात. आतां एक आसा, हांगा ट्रान्सलेशन खूब म्हत्वाचें जाता, कारण भोवभाशिकत्व आशिल्ल्यान म्हजी भाशा वेगळी, तुजी भाशा वेगळी, पूण कम्युनिकेशन आमचे मदीं जातलें जाल्यार हें जायना. म्हणूनच सरकारान तें ट्रान्सलेशन मिशन सुरू केलां ह्या जाणिवेंतल्यान. म्हणजे त्या नदरेन भोवभाशिकत्व सांबाळप आनी त्याच बरोबर ट्रान्सलेशनाच्या मार्गांतल्यान एकामेका कडेन संपर्क दवरप हें आमचे नदरेन खूब गरजेचें. आनी उदय बाब, म्हाका दिसता एखादो विचार जर तसो तोलामोलाचो आसलो जाल्यार तो निश्चितपणान हेर भासांनी अनुवादीत जावन बाकीच्या मेरेन पावतलोच आनी त्या खातीर अनुवाद हे खूब गरजेचे थारता. मेल्विन बाब, मुद्दम तुमकां विचारूंक सोदता की हांवें खुबदां आयकलां की एखाद्या लेखकाक जर केन्नाय असो रायटींग ब्लॉक आयलो किंवा खंय अडखळ आयली जाल्यार
तो अनुवादा कडेन वळटा म्हणून, आनी अनुवादांतल्यान ताका एका तरेचें परत सामर्थ्य मेळटा. तुमी जायते अनुवाद केल्यात. एक लेखक म्हणून तुमकां अनुवादान कशे तरेन समृद्ध केला? एखादो अणभव तुमचो अनुवादांतलोय बी सांगलो जाल्यार आमकां आवडटलो. म्हाका 1989 म्हूण दिसता, 1990 साहित्य अकादेमीन एक प्रोजेक्ट दिलो ट्रान्सलेशनाक. यशवंत चित्तालाच्यो कथेयादोड हुडगी कन्नडांतल्यान कोंकणीक हाड म्हणून. नो 87 या. हांव त्यो काणयो एकदां दुसरे फावटी वाचून काडल्यो. तातूंत 11-12 काणयो आसात. आनी एक काणी सोड न्हू, हर एका काणी आनी ताच्या कथेनी मरण आसा. हर एका मरण वेगळे वेगळे रितीन येता. आनी हांवें त्यो काणयो अनुवाद करूंक धरल्यो. एक काणी जाली, दुसरी काणी, तिसरी काणी जाताना म्हजो बापायक मरण आयलें म्हज्या. आनी म्हाका कांय तो ब्लॉक म्हणटाय तो म्हाका जावना मागीर करूंक. मागीर 1 वर्स हांवें परत्यान अकादेमी कडेन म्हाका जें आहलें सर्तीक 1 वर्स दी म्हणून. आनी कांय एक 8-9 म्हयने जाल्या नंतर परत मुखारसून ट्रान्सलेशन गेलें म्हजें. आनी कांय 2 काणयो जाता आसतना म्हज्या आवयक मरण आयलें. परत्यान तो एक ब्लॉक म्हाका म्हळ्यार कंटिन्यू करूंक जालें ना, म्हाका म्हज्यान जालें ना. परत्यान हांवें धरलें. कांय 2-2.5 वर्सां जाल्यात, 2-3 वर्सां जाल्यात. आनी कंटिन्यू करून आखेर जावचे पयलें म्हज्या भयणीक मरण आयलें. म्हाका अशें भोगलें की यशवंत चित्तालाच्या काणयेंतले कॅरेक्टर्स नीज जावन म्हज्या जिवितांत जियेतात. ती मरना, हांव जिवोन आसा, हांव भोगून आसा. अनुभव म्हाका दिसता कोणाक येवंच वयनाका. आनी हांव त्यो कथा हांव जियेला म्हणल्या बरी भोगलें म्हाका सगळें ट्रान्सलेशनांत. हांव त्यो एक ट्रान्सलेशन म्हज्या जिविताचो एक विसरूंक नजो जाल्लो अनुभव जालो. त्यातल्यान हांव एक पाशार जालां. आनी निमाणें आजुनी म्हाका ते म्हज्या जिविताचो म्हळ्यार ताच्यो ट्रान्सलेशन जें हांवें केलां त्यो ताची कथा न्हय, ती म्हजीच कथा अशें म्हाका भोगूंक लागलां. तो एक अनुभव आसलो म्हाका. मागीर दुसरे वेगळे वेगळे अनुभव जाल्यात तुज्या ते वेगळे रितीचे अनुभव. हे हांवें तुका ब्लॉक जे आयिल्ले म्हाका ते ट्रान्सलेट करूंक जायनासतना उरलें. मागीर म्हाका भोगलें की यशवंत चित्ताला आनी हांव वेगळे न्हय. हे मरण म्हळ्यार सगळ्यांकी आसचें, तें सगळ्यांकी येताच. मागीर हांव म्हाकाच समाधान करूंक लागलो निमाणें. पूण हे एक कितें म्हणटा तें ट्रान्सलेशन निजायकी न्ही अर्थान ट्रान्सलेशन, पूण म्हज्या जिवितांत तें एक क्रिएशन, एक ट्रान्सक्रिएशन जावन न्हीज जावन घडोवंक लागलें. अशें म्हाका तें उतरावंक हें मेळना, शब्द मेळनात म्हाका कशें तें सांगचें तुमकां, कशें तें सांगची ती गजाली. ते 4-5 वर्सांच्यो गजाली त्या अंतल्यान हांव पाशार जालां. तें म्हणल्यार एक ट्रान्सलेशन कशें एक तुका एक तुजी जिणेंत एक अनुभव दिता, हो म्हळ्यार विसरूंक नजो जालो अनुभव म्हज्या जिवितांत जाल्लो. आनी हाका योगायोग म्हणप काय कितें सुद्दां म्हणजे तुमी जशें म्हळें की अशें कोणाच्या जिणेंत येवचें न्ही, पूण म्हाका दिसता लेखक म्हणून निश्चित तुमकां एका तरेन एक बळगें मेळ्ळां आसतलें त्या वेळार आपल्या वैयक्तीक आयुश्यांत जें घडलें. नाही ताच्या नंतर तें ट्रान्सलेशन तर म्हज्यो कांय शॉर्ट स्टोरीज आयल्यो आनी म्हाका कळनासतना त्या सगळ्या शॉर्ट स्टोरीनी मरण आयलें. ते एक विचित्र गजाल म्हाका कळूंकच ना. म्हाका बिलकूल कळूंक ना. म्हजी आवय आयली, म्हजो बापूय आयलो वेगळे एका कथेंत, म्हजी भयणी बी आयली वेगळे एका कथेंत. हें म्हाका कळनासतनाच आयलें. देव बरें करूं मेलवीन बाब. गीताबाई बद्दल तुमी उलयता आसतना अनुवादकाच्यो ज्यो एक अडचणी आसतात तातूंतल्यो कांय अडचणी मुजरत मांडल्यो, पूण म्हाका तुमकां विचारपाचें आसा की ह्या अडचणीचेर तुमी एका तरेन कशी मात केली. आनी तुमी सेलबाब आसात हांगा, प्रकाश बाब आसात, ज्यांच्या साहित्यान खूब ग्रामीण भास येता, वेगळी उतरावळ येता. म्हणटकर हें करता आसतना जो मूळ लेखक आसा आनी अनुवादक आसा ताच्या मदीं कशा तरेचो संवाद आसचो आनी कशा तरेन तुमी सादलो, कारण तुमी गोंयांत न्ही, तुमी वेगळे कडेन आशिल्ली, म्हणजे कशा तरेन हो पुराय संवाद तुमी सादलो. कोंकणी ट्रान्सलेशन करतना म्हाका मस्त जेन्ना नेमगून आसलें, तूं गोवन लँग्वेज तुका कशी कळटा,
तूं केरळाचे कोंकणी कशी कळटा म्हळ्यार डायलेक्ट सुमार आसा न्ही. पूण हांव विंगड विंगड गांवां आशिल्लीं न्ही, बेळगांवां आशिल्लें हांव, मागीर कारवार तशी आनी केरळांतू आशिल्लीं आमी. तशें जावन आयकूंक पडलां म्हाका पुरो लँग्वेज कोंकणी विंगड विंगड डायलेक्ट्स आयकून गत असले. नेक्स्ट नागरी लिपी कशी कळटा म्हूण निमित्ता मस्चनाक ते एक हर्डल म्हणटा ट्रान्सलेशन, एस्पेशली कन्नडा पीपल, कर्नाटकाचे कोंकणी पीपल आसा न्ही, तांकां गोवन लिटरेचर ट्रान्सलेट करून मस्त खूब इंट्रस्ट आसा. पूण तांकां ते हे जायना, स्क्रिप्ट प्रॉब्लम आसा तांकां. पूण हांव हिंदी शिकलें, राष्ट्रभाशे शिकिल्ले निमित्त म्हाका नागरी लिपी प्रॉब्लम जायनाशिल्ले. पूण सैल बबल काळीगंगा करतना म्हाका मस्त प्रॉब्लम आयले. ಕೆಲವು तांगेले हे आसता न्ही मिडियम्स आसा न्ही, ते म्हाका अर्थ जाता, बट एक्झॅक्ट मिनींग आसा की नाही म्हूण म्हाका कळ्ळी ना. ते काणी बरी आसा आनी ते स्त्री विमेन ओरिएंटेड स्टोरी. पूण ಕೆಲವು म्हाका वर्ड्स न्ही ताका कितें करचें म्हाका ते काणी सोडूंक मन ना. काळीगंगा करूं का म्हाका. मागीर हांव राजेश्री लागीं कॉन्टेक्ट केलो न्हू, कंटिन्युअस कॉन्टेक्ट दवर न्हू, तीण म्हाका सांगलें. म्हळ्यार ಕೆಲವು वर्ड्स आसा न्ही, ಕೆಲವು इडियम्स आसा ताका डिफरंट मिनींग आसता. एका कडेन एका विंगडून मिनींग आसा. तांतू तांणी तो भायर पडलो म्हण आसा तांतू. हांव ट्रान्सलेट करतना तो भायर गेलो, आमी भायर पडलो म्हणून भायर गेलो म्हणून 2 पेज नंतर तागे चट्ट बंद आसा तांणी. तेन्ना म्हाका आतां म्हाका ते हे जाता आसा म्हळ्यार भायर पडलो म्हळ्यार तो मेल्लो म्हूण जाता तांगेल्यान तूं म्हूण सांगून घेवन. तशें म्हणून केरळा कोंकणीन तूं मोन पडला म्हळ्यार तो न्हिदला म्हणून सांगता तांणी. तशी मस्त डिफरन्स आसता. आमी म्हळ्यार मस्त केअरफूल जावन ट्रान्सलेशन करता. म्हाका ते मात हर्डल म्हणून सांगना, इट इज अ चॅलेंज. ते कशी पुरो ते तांणी कशी म्हणटाची आनी कशी म्हणटाची, आमगेल कोंकणी आमी कशी म्हणटाची तशी. कन्नडान तूं मेल्लो म्हणून एक बार आसा, बार नमुने टर्म्स यूज करताची. जाल्यार म्हाका ಕೆಲವು ಹಂಗೆಲ್ಲ ಕೊಂಕಣಿ ಅಂತ ಪಡೆದ ಎಸ್ಪೆಷಲಿ ಮೀನಾ ಕಾಕೋಡ್ಕರ ಸ್ಟೋರಿ करतना आय आयडेंटिफायड मनी म्हळ्यार म्हगेले सब्जेक्ट विमेन ओरिएंटेड सब्जेक्ट रिसर्चाचे. तांतू तांणी मस्त बायलांगेल पुरा मायग्रेटेड पॉप्युलेशना विशीं पुरा खूब काणी बरयले. ते म्हाका मस्त आवडले. म्हळ्यार आनी तांणी एक ಕೆಲವು डॉमेस्टीक वायलन्सा विशीं काणी बरयलेली म्हाका कन्नडाचे मस्त रिडर्सान सांगले. आमचे फॅमिलीन तूं हे जाता चल्ला अशी जाल्ला म्हूण सांगून. बट इट इज नियर टू रियलिटी. तांणी केलेले खंयचे इमॅजिनरी न्हय. ते जेवन हांव सिलेक्ट केलेली काणी पावला मस्चनाक. आनी तांगेले रायटर्स जाल्यार हांव ते खूबय म्हणटा. तांणी सैलबाब आसो, मैना काकोडकर मॅडम आसो, तांगेली काणी मस्त कन्नडाच्यांक तांणी दे आयडेंटिफाय देमसेल्स. तांत वय ते मागीर आसा. काळीगंगाचे मंजुळा कॅरेक्टर मस्त खूब जाणांक आवडले. ते तिगे सफरींग खूब जाण. सुमनाले हे आसा न्ही इमॅन्सिपेशन स्टेप्स, ते मस्तना बारीक हुशारले. शी इज नॉट एज्युकेटेड, मच एज्युकेटेड. इवन देन एक मेल रायटर परकाय प्रवेश करून कितले खूब करून बरयला म्हूण सांगून. तशी म्हाका ताका ते केलेले एक सार्थक भावना आसा. आय एम व्हेरी प्राऊड ऑफ कोंकणी लिटरेचर. तशें सांगता. देव बरें करूं गिताबाई. आनी आमकांय तुमचो अभिमान आसा की तुमी आमचें कोंकणी साहित्य कन्नडान पावयलें म्हणून. हांगा जायते लेखक आसा ज्यांचे तुमी अनुवाद केला. सैलबाब आसात, मिनाबाई आसा, प्रकाश बाब आसा. भाईची कितलींशींच पुस्तकां वेगवेगळ्या भासांनी अनुवादीत जाल्यात. आनी निश्चितपणान ह्या लेखकांक एक खोस आसतली की आपलें साहित्य ज्यांनी ज्यांनी वेगवेगळ्या भासांनी पावयलें त्या अनुवादकाचें कितलें काम व्हडलें आशिल्लें ते तांच्या परस चड म्हाका दिसता आनी कोणाक खबर आसचें ना. अकल्पिताबाई, तुमी व्हडलें घर मराठींत अनुवादीत केलें आनी व्हडल्या घराचो विशय तसो पळोवंक गेल्यार थोडोसो संवेदनशील अशें आमी म्हणूंक शकता. अशा तरेचे जे सांस्कृतीक नदरेंतल्यान सेन्सिटीव विशय जेन्ना आमी अनुवादीत करतात तेन्ना एखादी खास कितें जबाबदारी घेवची पडटा काय कितें, आनी तुमकां ताका लागून कितें वेगळ्यो अडचणी आयल्यो काय कितें? तशो अडचणी म्हणजे की एक प्रादेशिक एक वेगळेपण आसता न्ही, ते दाखयतना किंवा भाशे मदीं जे वेगळेपण आसता ते दाखयतना मातशी खुबशी अशी एक कसरत करची पडली. आणि खूबदां हांव उदय बाबा कडेन डिस्कशन केलें की हांव जे हे बरयलां ते सारकें योग्य आसा काय ना. तर तशा रितीन पूण
असो फ्लो जो आसा तो बरोवपाचो तो सारको म्हणजे असो व्हांवतो उरलो. म्हाका दिसली ना की हांव ते वेगळ्या तरेन बरयता वा कितें की हांव ते प्रत्यक्ष जगलें की. आणि अनुवादाच्या बाबतीत तरी उदय बाबाच्या बाबतीत म्हाका अशें दिसता की एक 2 झाडां वेगवेगळी रोयतात आणि ती 2 झाडां वेगळी तशी न्ही, हे झाड एकूच. आणि हांवें जो अनुवाद केला त्या झाडाची एक खांदी अशी म्हाका दिसली. म्हणजे तोच जीवनरस घेवन तो अनुवाद जो आसा तो फुल्लो आणि तो फळ्ळो. म्हाका आत्मीक समाधान जें मेळ्ळें ते म्हणजे ताजें वर्णन करपा जायना म्हाज्यानी की जेन्ना हांव म्हणजे पुराय तरेन म्हाजें सगळें जें आसा स्वत्व जें आसा ते ट्रान्सलेशना वेळार हांवें घातलें. रातच्या वेळार बसतालें आणि त्या वेळार जो तो अनुभव आसा तो केन्नाच आयुश्यांत विसरपाक म्हज्यान जावचें ना. आणि उदय बाबाचें त्या खातीर म्हजेर खूब रीण आसा. जुजे बाब, तुम्ही वेगवेगळ्या भासांतले साहित्य वाचलां, अनुवाद वाचल्या. कोंकणी कडेन आमी जेन्ना पळयतात किंवा एकंदर प्रादेशीक भासां कडेन जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना अनुवादान फावो तें काम जाता काय कितें तुमकां कितें दिसता? आणि कित्या खातीर हें काम वाडप गरजेचें, खास करून जेन्ना आमी रिजनल लँग्वेजीसां कडेन पळयतात? हांगा मातशें एक दुसरे वाटेन वयता. आमकां कल्चरल एप्रोप्रिएशन म्हूण आमी आयकलां न्ही. तुवें जर तर एक हवाईचें एक गीत घेतलें आनी इंग्लिशीन तें केलें, द लोकल पीपल ऑफ हवाई समटायम्स प्रोटेस्ट, यू आर एप्रोप्रिएटिंग आवर कल्चर. तूं आमची घेता आनी तुमी धंदो करतात ताजे वयल्यान. कमर्शियली यू आर बेनिफिटींग फ्रॉम आवर लोकल कल्चर. पूण म्हाका दिसता कोंकणींत आमकां एक रिवर्स अशें कल्चरल रिएप्रोप्रिएशनूय हाची गरज आसा. हें कित्याक म्हणटा, आमी कोंकणींत बरयतात, बाई बरयतात, उदयबा बरयतात, महाबळेश्वर साहेब आसा, खूब जाण आमी मूळ कोंकणींत बरयतात. पूण एका काळार पुर्तुगेज हांगा आशिल्ले तेन्ना पुर्तुगेजाचो प्रभाव खूब पडलो आनी खूब लेखक पुर्तुगेजान गोंयचेर बरयताले. Because there is a vast body of literature in Portuguese written about Goa. So we have to translate those Portuguese stories back into Konkani. कित्याक मूळ ते कोंकणींतल्यान आयले, गोंयची कोंकणींतल्यान ते फुडें आयले, ताच्या मनांत आयल्यात आनी ताणें तो पुर्तुगेजान बरो बरयतालो म्हूण ताणें पुर्तुगेजान बरयलें. विक्टर आंजेल रिबेरो, बेन आंतांव ह्या सगळी इंग्लिशीन बरयतात. बट दियर स्टोरीज आर विथ दॅट गोवन तो स्वाद आसा, वास आसा कोंकणीचो. सो वी हॅव टू रिएप्रोप्रिएट दीज स्टोरीज बॅक इन टू कोंकणी. वी हॅव टू ट्रान्सलेट देम बॅक. लेंथनिंग शॅडोज म्हणून 2 खंड काडल्या डिमेलो, हय हय, आनी ते सगळे पुर्तुगेजान बरयल्ले कथा ताणें इंग्लिशीन अणकार केल्यात. बट वी हॅव टू ब्रिंग देम बॅक इन टू कोंकणी. बेन आंतांवची कादंबरी ब्लड अँड नेमेसीस म्हणून हांवें वाचली आनी ती आमचे वेळ्ळे ओसोडे बेतलांत बी सगळी तुवें बसयले ताणें. आनी हांवें म्हणलें दीस इज रियली अ कोंकणी नॉवल एंड आय ट्रान्सलेटेड इट इन टू कोंकणी. रगत आनी दुस्मान म्हणून हांवें अणकार केलें. एंड आय फील दॅट इट रीड्स बेटर इन कोंकणी देन इन इंग्लीश, इफ आय मे से सो. सो मागीर विक्टर आंजेल रिबेरो, तिवोलें हें गोंयांत सेट केलें ताणें, कोंकणीन जावपा जाय. सो वी बिसायड्स हिंदी इन टू कोंकणी, Marathi into Konkani, English into Konkani. म्हाका दिसता these stories which originally actually are Konkani but they are written in English and Portuguese and हेर भाशेंत French पासून आसत, they have to be brought back and given pride of place. I compare this to the feeling of wanting to bring the Kohinoor back to India. सुंदर विचार हो जुजे बाब. आनी म्हाका दिसता सगळ्यांकूच हें मान्य जातलें की गोंयचो इसेन्स घेवन बरयल्ल्यो ह्यो काणयो किंवा हें साहित्य. हांवें न्हू फुंदासा ओरियंताची जी काणयांची कथांची सर्त जाता ताचें हांव एक परिक्षक आशिल्लें आनी तातूंतय अश्योच म्हणजे ज्यो इंग्लीश काणयो थंय आयिल्ल्यो आनी तांचो एक रुलूच आसा की इट हॅज टू हॅव अ गोवन टॉपीक किंवा गोवन एसेन्स टू इट म्हणून. त्यो काणयो सगळ्यो गोंयच्योच काणयो आनी तातूंत कोंकणी म्हणजे कितलेशेच संवाद, थोड्यांनी तर सरळ कोंकणीन घाल्ले त्या कथांनी. म्हणटकर हे कितलो सुंदर हे दिवप घेवप जावप गरजेचें. आमच्या कडेन प्रश्न हांगा आसात पूण जे मुखार बशिल्ले आसात तांच्याय कडेन घडये प्रश्न आसतले. कितलेशेच लेखक आसा, विद्यार्थी आसा. जर कोणाकूय आमच्या खंयच्याय पॅनलिस्टांक प्रश्न विचारपाचे आसत जाल्यार ही मातशी हांव तुमच्या खातीर आतां उक्ती करता. एक 2-3 प्रश्न आमी मुजरत
परत घेऊ येता पूण स्पेसिफीक प्रश्न आसचे अशी नमळ्याची विनंती आनी कोणाक तुमचो प्रश्न आसा हेंय जर सांगलें जाल्यार बरें जातलें. प्रश्नाचेर विचार करपाक इल्लोसो वेळ दिवपा खातीर जुजे बाबान सांगला ताका हांव ॲड करता. गोंयकारांनी दुसरे भाशांतल्यान जी खरी कोंकणी बीज आसा ते त्या भाशेंत व्हेलें. पुर्तुगेजांनी हें केलें. पुर्तुगेज मनशांनी मोगरे नांवाची कादंबरी पुर्तुगेज मनशान बरयल्या आनी ती कोंकणींत आयल्या. फॉर्च्युनेटली ल्हान आसा पूण फकत गोंयकारांनीच न्ही, इवन पुर्तुगेज लोकांनी ज्यांच्यात साहित्यीक आंग आशिल्लें तांणी गोंयच्यो थिम्स घेवन बरयल्ले आसा. तेंय बी आमच्यांनी हाडूं जाता. म्हणजे हें फकत तुका ॲड करपाक तुवें सांगलां. तें कन्नडान बी जालां. आतां आमचे उत्तर कर्नाटकाचे खूब रायटर्स आसा कन्नडान फामाद जाल्ले. यशवंत जावं दी आनी आयल्या वर्सा विवेक शानबाग जावं दी, तांच्यो सुरवेच्यो ज्यो काणयो आसा तांचे कोंकणी लोकूच आसा, तांचो कोंकणी समाज आसा आनी सगळे आनी जायते कोंकणी शब्द तांणी कन्नडाक व्हेल्यात आनी कन्नडाक रेस्त केल्या. गीता मॅडम, एक प्रश्न तुमकां विचारचो आसा म्हाका. जेन्ना कन्नड भाशेन तुमी गोंयचें साहित्य व्हरतात आनी कन्नड भाशेक आपली एक व्हड अशी एक फाटभूंय आसा, एक सांस्कृतीक दायज आसा. सो ह्या भाशेन जेन्ना कोंकणी सारक्या भाशेंतल्यान तुमी साहित्य व्हरतात, तें प्रकाशीत जाता, तेन्ना कम्पेर्ड टू इंग्लीश लिटरेचर किंवा मराठी कोंकणी साहित्याक कसो रिस्पॉन्स आसता? कारण सिन्स हांव मातशें हिंदीन थोडेंशें काम केलां, हिंदीन म्हाका एक हायरार्की जाणवता भाशांचे कडेन. सो म्हणून म्हाका जाणून घेवपाचें आसा तुमचे कडल्यान, कोंकणी साहित्य जेन्ना कन्नडान अणकार जावन वता तेन्ना थंयच्या वाचप्यांचो ताका रिस्पॉन्स कसो आसता, तांची प्रतिक्रिया कशी आसता? कर्नाटक आनी गोवा लागचे दोन स्टेट, पूण तांकां गोवाचे लायफ पॅटर्न ज्यो थंयचे कल्चर ज्यो गोत्तश्यो भारी उणे आसा ते जेव न्हू ट्रान्सलेशन जाताची. एस्पेशली वास्तू नॉवेलान तूं एक फॅमिली फूल स्टोरी आसा ते 2-3 जनरेशनाचे. तेन्ना तांकां सांगलें अशी आसा की म्हळ्यार तांकां कसलेंय गोत नाशिल्लें कोंकणीचे. म्हळ्यार कर्नाटका कोंकणी स्पिकींग कम्युनिटीज आर नियरली 41 कम्युनिटीज आर देर इन कर्नाटका. विंगड वेगळे आसा. पूण गोवन लिटरेचर कोंकणी लिटरेचर म्हळ्यार एक कल्चर जाला ते हांव ट्रान्सलेट करताची. म्हळ्यार इन द पर्स्पेक्टीव ऑफ कन्नडा रिडर्स तांकां कोंकणी लिटरेचर हांव खंयचे ट्रान्सलेट केलां तें मात्र आसा. तेन्ना तांकां खूब आवडला तें आनी सांगलां. म्हळ्यार एस्पेशली रुरल स्टोरीज आसा न्ही कन्नडान तूं दलीत आनी बंडायाक प्रॉमिनन्स चड आसा लिटरेचराक. ते जेवण म्हाका पब्लिशरानूय सांगलें रुरल स्टोरी आसल्यार स्ट्रगलींग स्टोरी आसल्यार विमेन ओरिएंटेड स्टोरी आसल्यार प्रिफरन्स दी तूं ट्रान्सलेशन करतना म्हूण सांगून घेन. ते ऑर्डर न्ही जस्ट सजेशन दिलें आमकां. दॅट सजेशन वॉज सक्सेस जालें. तें यश मेळ्ळें तें हांव ट्रान्सलेट केलेलें. म्हळ्यार रुरल स्टोरीजान तूं कल्चर आसता न्ही तातूंत कशें तांणी कशें करता तांगे लायफ कशी आसा जेव तांगेले मायग्रेशनाची स्ट्रगल कशी आसा तांणी पॉवर्टी ते पुरा कन्नडाचे हांकां मस्त आवडटा. दलीत आनी तांगेले हें आसा न्ही बॅकवर्ड क्लासीस तांगे स्टोरीज आनी एक्चुली कोंकणीन तूं दलीत साहित्य सोदून काण ट्रान्सलेट करी म्हणलें म्हाका. पूण कोंकणीन तूं दलीत साहित्य बारी उणें आतां स्टार्ट जालां म्हणटात आनी बंडाय आसता. इवन रिच फॅमिली खंय जाल्यार एक बंडाय धोरण आसा न्ही ते कॅरेक्टरान तूं ताणें डिपिक्ट केला कोंकणी रायटर्सान. ते जेवन हांव सांगचें म्हळ्यार तांकां ते कल्चर तांणी दे हॅव हें केला म्हळ्यार एक्सेप्टेड म्हूण सांगून हांव सांगना. दे हॅव रेकग्नायज कोंकणी कल्चर अशी आसा एस्पेशली गोवान. पूण हांव एक सांगू हांव आश पावता आतां कोंकणी साहित्य कशें जालां म्हळ्यार आयलँड जावन गेला तशी जावचें न्हय. आतां गोवन साहित्य गोवन कोंकणी साहित्य कर्नाटक कोंकणी साहित्य केरळा कोंकणी साहित्य तशी आयलँड जावच्या न्हय. ते एक जावका कोंकणी साहित्य एक जावका. नेक्स्ट कोंकणी रायटर शूड बी आयडेंटिफायड एज ए नॅशनल रायटर. ते खंयच्यान पॉसिबल म्हळ्यार ट्रान्सलेशनान मात्र जाता ते.
आतां कोंकणी तूं कन्नडा येयलो रायटर तो ताका रेकग्निशन मेळटा, तो एकलो रायटर म्हण मेळटा. तो नॉट एज गोवन रायटर ऑर नॉट एज कोंकणी रायटर, ही इज ए वेरी गूड रायटर म्हण सांगून. तशी नॅशनल जावका म्हाका एक आश आसा, कोंकणी रायटर शूड बी रेकग्नायज्ड एज ए नॅशनल रायटर्स लायक प्रेमचंद, रवींद्रनाथ टागोर तशें जावका म्हणून. आमी रवींद्रनाथ टागोर बेंगाली रायटर म्हण हांचे आमी. आतां कन्नडाचे यू आर अनंतमुर्ती आसूं पुरो, ए के रामानुजन आसूं पुरो, जावं एस एल भैरप्पा आसूं पुरो, तांकां कन्नड रायटर म्हणून आमी अशी सांगना हांची. दे आर आवर रायटर्स, इंडियन रायटर्स. तशी आमगेली कोंकणी रायटर्सय ट्रान्सलेशना मुखार जेवं कशी जेवं नॅशनल रायटर जेवं रेकग्निशन मेळका म्हणून हांव आशयतां. थँक्यू. मॅडम, म्हजी दिका कादंबरी एस एम कृष्णरावान कन्नडांत केला आनी म्हाकाय खबर नाशिल्लें. विचार विनिमय म्हूण तांगेलें हें आसा पळयात कर्नाटकांत, तांगेले एक ग्रूप आसा, तातूंत म्हजी मिसेस यूट्यूब अशें पळयताली, तिका मेळ्ळें तें आनी तिणें म्हाका तें दाखयलें. म्हजी दिकू कादंबरीचेर, दिकू म्हूण ट्रान्सलेट जाला, ताजेर ताणें बरें हें केलां, कितें खूब एप्रिशिएशन केलें ताणें आनी ती खूब लोकांनी एप्रिशिएट केलें म्हण तातूंत डिस्कशन आसता म्हजे कडेन, असो जायला दिवपाक शकता हांव. आनी ताणें बरें उखून धरलें. कित्याक काय म्हणल्यार जो कारवारचो वाठार आसा पळय, तो सगळो नॉर्थ केनरा वाठार, तो कन्नड हातूंत येवं ना. तो कर्नाटकांतलो भाग, कित्याक थंय लेखक कन्नड जल्मा येवं ना. म्हणजे आमी जे पळय आमचे कल्चर आमी तातूंत हाडले ते तांकां नवीशें दिसलें. आमचोच भाग पण कल्चर एक वेगवेगळें दिसलें आनी ती कादंबरी खूब सेल जाली. आनी आतां तांचे कडेन ना एक कॉपी हाडया म्हळ्यार रोखडीच ती सेल जाली. बरें हें मेळटा तांकां, कित्याक तातूंत आमचें कल्चर आसा. which I have got that clip as much as a translator, whether you need to contact the original writer again and again. काही थोडी पुस्तकां केल्यांत तातूंत यशवंत चित्तलाक ट्रान्सलेट करतना तो आशिल्लो, ताका हांवें कॉन्टेक्ट केला आनी गरज पडटा तेन्ना हांवें फोन मोबायल आनी कांय नाशिल्लें, पत्रां बरयचीं आसलीं, कांय 3-4 फावटी म्हाका बरयचें पडलें ताका, ताणें जाप दिल्या. आनी पूण केस नरसिंह स्वामी कन्नडा पोयट्री करतना तो ना, कन्नवी करतना तो आसा, ताचे लागीं खूब मुलाखत जाली, हांव उलयलां, अशें जालां. तें थोडे फुडें आसना, कोणी आसना, पूण तुका कोण जाणकार आसात ताचे विशीं माहीत आसता, तांच्या कडेन विचारचें पडटा. केस नरसिंह स्वामीक हांव ट्रान्सलेट करता आसतना तातूंत एक फ्रेज आसा, नीरोडला हाविना हुलिगे म्हणून. नीरोडला म्हळ्यार उदका होंटयेंतली दिवडा शिवन. ही म्हाका समजूंक वचना ही फ्रेज कितें, कन्नडान ना ती. हांवें इमिडिएटली म्हाका म्हजो इश्ट रामत तरीकेरे फोन केन्ना विचारलें, नीरोडला हाविना होलिगे म्हळ्यार कितें. तो म्हणालो ताका ती एक संवय आसा आपणाच्याच अर्थाचे कांय फ्रेजीस कॉयन करचे, ती व्हडलें घेनाका तो. आनी म्हणालो ताणें रायटर्सांनी बरयलें सगळें सारकेंय म्हणून मानिनाका अशें, पूण तूं एक काम कर, ताच्या बुकाचेर एक डॉक्टरेट हाणें केल्या नराळी सुब्रमण्यम, ताणें ताच्या कडेन विचार. हांवें ताका फोन केलें मेळून, मागीर ताचो पुस्तक इहादा परिमळादा हादी म्हणून तो हांवें सपना बूक हावजाक कॉन्टेक्ट केलो. सगळ्यांनी खंय ना, मैसूरान एक कॉपी, तो बँगलोरा येवन म्हाका पावलो. पूण त्या एका फ्रेज आसूं तांचो अर्थच ना, तो खंय सरी ना. मागीर हांवें आनीक कोणाक हाका विचारलें, विवेका लागीं. विवेक म्हणालो तूं एक काम कर, तूं HS वेंकटेश मुर्ती HSV म्हणून आसा ताका बरय. ताणें ताका एक ईमेल हांव धाडटा, ईमेल हांवें बरयलें, मेल्विन हाचें पुस्तक केस नरसिंह स्वामीचें ट्रान्सलेट करीत आसा, तातूंत तुजी एक तांची एक कविता आसा कुंकुम भुंय म्हणून. त्या कवितेंत एक फ्रेज आसा, नीरोडला हाविना होलिगे, ताका ती समजूंक ना, म्हाकाय समजूंक ना, तुका कळीत असलें सांग म्हणून ताणें ईमेल घालें. तशें HSVन म्हाका जाप आयली, ताका ती एक कॉयन करचें. ताका ओमसो नरसिंहाचार म्हणटात, ताणें एक ताका सविनुडी चित्तारा म्हणून एक गोडशी पिंतुरा म्हणून ताणें ताका अर्थ, ताका एक शब्द येता, ताका संवय आसली ती आपल्या कवितेन घालची. ताणें बरयलें, HSVन बरयलें, सूत नातली सुवी निळ्या वस्तुराचेर.
असले एक तो शब्द तो फ्रेज कॉइन करतलो तो ताका हाचेर मळबाचेर उबून विमानाक सर करून सूत नातली सुवी निळ्या वस्तुराचेर अशें बरयल्लें ताणें. तशेंच ही नीरोडला हाविना होलिगे म्हळ्यार उदकांत चोरून वेचे एवाळें एक मतीन धरतू. उदकांत चोरून वेचे अशें उदका भितर एका घडये तुका शिवणे सो धर्म आसा म्हूण बगता थंय पूण शिवण ना थंय. नीज जावन शिवण ना ह्या अर्थ हो एक निरर्थक आपले सगळे असल्यो जायत्यो गजाली ताणें बरयल्यात. तूं विशेश तें ट्रान्सलेशन करचें चिंतूंक वचनाका, तूं आसा तशें तें घे अशें म्हणून यशस्वीन म्हाका सांगलें. असल्यो गजाली जातात. हाच्या फाटल्यान एक अर्थाच्या पाटीक फोडून हांवें कितलेगीय म्हयने फाशार केल्ले आसात. तो एक अनुभव आसा पळय, तो अनुभव विचित्र. एक फ्रेज घेवन हांवें 6 म्हयने अनंतमुर्तीक विचारला, हांवें कायकिनी विचारला, आमच्या एचएमाक विचारला, वितोरीकार कोळाक विचारला, सगळ्यां कडेन हांवें फोना करून ह्या एका फ्रेजा फाटल्यान गेला धांवला. म्हणजे म्हाका इतली खुशी जाल्या ती सांगूंक वर्णूंक साध्य ना. तशें जायते अशे फ्रेजस आसतात तुवें समजून घेवचें पडटा थोडे भोवटी. मागीर आखरेक तुका खंयी पावना, तुका कितें ॲड करून आसता सांगेत. त्यांनी निमगेले ओरिजिनल रायटर आवट तुम्ही ह्या कॉन्टॅक्ट करतना स्पेशली वर्सल ट्रान्सलेट करतना प्रकाश पर्यंकराक मस्त खूब त्रास दिलेलो आसा. कित्याक म्हळ्यार व्हेरी गुड स्टोरीज ताका ह्या फावटी साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळा. त्या अवॉर्ड मेळचे फुडें हांव कन्नडा ट्रान्सलेट केला ते वर्सल. तातूंत एक हर्डल डायलॅक्ट ते स्पेशली ते रुरल डायलॅक्ट एक लँग्वेज दोनी जेवन केलो तो यूज करता वाली केलो वाली यूज करचे वाली म्हळ्यार वायन्स आसा न्ही ते ताजे विशय आनी केलो प्राणी विशय परत यूज करता. खंयची डिक्शनरींतू तुमकां मेळना ताजें मिनींग. कितले ट्राय केलें म्हूण सांगल्यार हांव जनरली त्रास दिना ओरिजिनल रायटराक, बट एट सर्टन पॉयंट हांव तांकां न्याय दिवका ना. आमी ट्रान्सलेट करतना हांव ಒಟ್ಟು बेकावेटी करूं जायना. तेन्ना हांव प्रकाशाक कंटिन्युअस कॉन्टेक्ट करून रात्री पुरा नोट करून मिनींग सांग म्हाका हाजें मिनींग सांग कसं म्हणून सांगून घे. ताणें म्हाका पुरा फोटोज समीत पेटोवन दिले. केलो एनिमल्स आसात तातूंत ताजे विशीं आनी मंगमारो आसा न्ही ते व्हेरी रेअर कॉन्सेप्ट. ते ताका कन्नडा कोणाकूच गोतना ते तसले एक फॉरेस्ट ड्वेलिंग कम्युनिटी आसा म्हणून मंगमारो विशय न्ही तशी हांव सांगिल्लें. त्या टायमान तो वर्सलांत हांव ते ओरिजिनल रायटर तो एक्टीव आशिल्ली निमित्त आनी तो बरो कॉपरेशन दिला म्हाका. तांणी पुरा कंप्लीट ताका खंयचे तुका कश्ट आसा डायलॅक्ट्स म्हळ्यार कोंकणी डायलॅक्ट्स ते रुरल डायलॅक्ट ते महदाई एरियाचे डायलॅक्ट ते हांव हें करून केलां. म्हाका म्हळ्यार टायम बाउंड एसायनमेंट असले ते तितले भितर सबमीट करक आसले, बट हांव अशी करूं रेडी नासलें. ताणें फुल्ल कॉपरेशन दिलां म्हाका ओरिजिनल रायटरान. ताका तो हांगा आशिल्ले निमित्त ताका थँक्स सांगता. In this translation from Konkani to other languages, there is one factor which we must not forget. It's the exodus, the movement of the Konkani people during the time of the Portuguese persecution. They went to the Karnataka Paule, and Kannada language is involved there. They went to Kerala, so you have that language. Maharashtra, so Marathi. So if a translator is familiar with Konkani and Marathi, or Konkani and Kannada, Konkani and Malayalam, he will be able to produce a reasonably good job. पण जेन्ना ती हे भाशा सोडून, let's say in Assamese or Telgu or some other faraway Kashmiri or whatever, then that translator has to rely heavily upon the English translation. So I think it's important that the author check the English translation very thoroughly. Every idiom, every meaning, every word, everything that he wanted to convey should be accurate in the English translations. Then, under AI and various other processes, it can go to other languages. Another like जातले पोयर आमचो slab पडलो. Means we are saying you cast a slab. The slab collapsed. अशें येतले. He told the waiter, take one tea. चा घे, एक चा बटाटवडे घे. So it will come literally like that. So I'm just saying that Konkani तशें आसा. We have a lot of apparent contradictions in our language. Yet when we are going, we say, I am coming. So
the English translation. Yes, let us beat a tea. आणि डायलेक्ट्स एक फावटी आमी पेडण्यां खंय तर भोंवताले आनी वन ओल्ड मॅन केम, वी वर लॉस्ट. आनी ताणें आमकां विचारलें, एकूच उतर म्हणलें ताणें, गुपसले गुपसले. आमकां कळ्ळें तें. बट in Goa, in Konkani, in different parts, we take it upon ourselves that we will roll our language how we want. हय उदय बाब, तुमी न्ही म्हणे तुमच्या ह्या विशयाचेर कमेंट्स दिवचेच, पण तुमी म्हाका म्हणिल्लें की तुमचो एक प्रश्न आसा म्हणून. हय, म्हाका दिसता आमचे कडेन. हा, ओके. हाजेर उदय बाबाक सांगपाचें आसा तें सांगून मागीर प्रश्न घेता. हय हय उदय बाब. म्हजे पद्दतीन तुमच्या हाका प्रश्नाक जाप दिता. म्हजे नदरेन हें पुस्तकाचेर अवलंबून उरता. पुस्तकाचो विशय आनी पुस्तक कशें बरयलां. म्हणजे देख कशी घेवया की एक पुस्तक शहरी बॅकग्रावंडाचेर सरळ भाशेंत बरयला, सोशल विशय. तो ट्रान्सलेट करतना दुसरे खंयच्याय भाशेंत चडश्यो अडचणी येवपाक कारण ना, अनलेस ताची भाशाच क्लिश्ट आसली जाल्यार. पूण मूळ लेखकाची भाशा जर सरळ असली, विशय सोशल असलो आनी त्या वातावरणाची ह्या ट्रान्सलेटराक वळख असली जाल्यार चड संपर्क लेखका कडेन करपाची गरज पडना, कित्याक ताका अडचणी व्हडल्योश्यो येनात. अडचणी खंय येतात, एक रिजनल भाशा वापरली जाल्यार किंवा रिजनल कन्सेप्ट जे आसात ते दुसऱ्या मनशाक कळपाक कठीण जातात. कळ्ळे जाल्यार पसून ते इंग्लिशीन घालपाक कठीण जातात, दर्या कोंकणींतले किंवा मराठींतले. आनी एक अडचण जाता ती बोली भाशा वापरतात तेन्ना. ती बोली भाशा वापरतकचूय बी ती ट्रान्सलेट करप इल्लीशी कठीण जाता. अशे वेळार अणकार करतल्याक कॉन्स्टंटली लेखका कडेन संपर्क साधून एक्झॅक्ट बाबा ताजो अर्थ कसो हाडचो हाजो प्रयत्न करचो पडटा. आतां म्हजो अनुभव सांगता 4-5 ह्या अणकारा विशींचो. विद्या पयलीं कितें केलें, दर एक चॅप्टर इंग्लिशीन करप आनी कलकत्त्याच्यान म्हाका धाडून दिवप. ती आसतात कलकत्त्याक, म्हणजे भेट जावपाचो प्रश्न ना, फक्त फोनार उलयल्यार. हांवें वाचप, हांवें तांचे भाशे कडेन केन्नाच इंटरफियर जालो ना. फक्त कन्सेप्ट समजुपाक जर गडबड जाली, कारण पोर्चुगीज वर्ड्स आसात, इतिहासीक विशय, कितलेशे पोर्चुगीज उतरां आसात, ती समजुपाक आडखळ जाली जाल्यार ती समजायल्या. केन्ना केन्नाय चित्रां पासून काडून समजावची पडल्या. देखीक हांवें एक वर्णन केलें की एक गोठो आसा आनी त्या गोठ्यांत माळो आसा आनी त्या माळ्यार तणा मदीं राखणें न्हिदल्यात म्हणून आकांताचो पावस पडटा. तिणें तो गोठो तसलो पळोवंक ना. म्हणटा तो गोठ्यांतलो माळो म्हणजे एक्झॅक्टली कितें हो प्रश्न. आनी ती विचारताली बरेपणान, आनी त्या पद्दतीन सांगप जातालें. हो एक अनुभव. कन्नड पळय केला तो आमचो SM कृष्णराव, कोंकणी मनीस, कितलींशीं वर्सां गोंयांत आशिल्लो, शानबाग तो. म्हणल्यार गोंयची सादारणशी कल्पना आशिल्ली ताका, कोंकणी भाशेचीय कल्पना आशिल्ली. ताणें कितें केलें, म्हाका एक लांब वळेरी धाडली उतरांची, हाजें इंग्लीश करून आपल्याक धाड, बस इतल्याचेर तें जालें. आनी केन्ना फोन ना, डिस्कशन ना, कांय ना. अकल्पिता बाय गोंयांतच आशिल्ली, ती गोंयांतच आसात, गोंयचें लायफ तिका सादारणशें खबर आसा. पूण तरी आसतना ताणें सांगलें तशें केन्नाय जर कितेंय एक उतर पुर्तुगेज आसूं किंवा आनी एक्सप्रेशन आसूं समजुपाक अडचण जाली जाल्यार उलयल्यात. आतां आनी एक अनुभव पळयात. तेलगू जालो न्ही, त्या तेलगू अणकारप्याचो आनी म्हजो कुस्कोटाचोय संबंद येवंक ना. तो कोण मनीस म्हणटा तोय वळखना, तोय म्हाका वळखना, आमी फोनारूय उलोवंक ना. ताणें म्हाका दिसता गिताबायक आमच्या मातसो कश्ट दिल्यात कितें समजून घेवपाक, पूण ताजो आनी लेखकाचो कसलोच संपर्क ना. म्हणजे म्हाका दिसता हें खुबशें ह्या गजालींचेर अवलंबून उरता. म्हणजे विशय आनीक भास ही जर समजुपाक सोपी जाली जाल्यार संपर्क कमी.
थंय अडचण आयली तितलो संपर्क तो वाडटा. गिताबाईन ते हाजे विशीं म्हणटा अशें वर्सला विशीं ते प्रादेशीक तातूंत इतलें अशें आसा की जें आमकां गोंयकारांक पसून खुबशें खबर नासता. 70च्या लोकांक वळख आसता, आमकां वळख नासता. तेन्ना हो संपर्क खूब जाय पडटा, खूब गरजेचो थारता. दोन निमणे प्रश्न घेऊया. प्रशांत बाबान एका विद्यार्थ्याचो प्रश्न आशिल्लो. प्रशांत बाब. उदय बाब, तुमकां हो प्रश्न इन्क्विजिशना सारको विशय हाताळटना म्हळ्यार हांव जस्ट इमॅजीन करता की उदय बाबाच्या जाग्याचेर हें जर वेलिंगकर सरान जर बरयल्लें हें पुस्तक जाल्यार गोंया भितर कितें खेत्रोप जाता आशिल्लें तें हांव विज्युअलायज करपाक शकता. तर ही तटस्थता असो विशय हाताळटना ही तटस्थता कशी सांबाळप? म्हळ्यार हांव एग्जॅक्टली खंयच्याच बाबतींत आपूण आपल्यालो पांय निसरपाचो ना हें बरयतना. हें कशें सांबाळप? हें सांबाळचे परस म्हाका दिसता खुबशे त्या मनशाची प्रवृत्ती, नॅचरल ताजी स्वभाव, पिंड आनी थोडोसो निश्चय हाचेर अवलंबून उरता. जर इतिहास डिस्टॉर्ट करून लोकांक खुबळावपाचोच म्हजो हेतू आसत जाल्यार हांव तुवें नांव घेतलां त्या मनशा भशेन बरयता. पूण म्हाका जर तें करपाचें ना, म्हाका सत्य इतिहास आसा तसो एक्झॅजरेट करनासतना, डिस्टॉर्ट करनासतना फक्त सांगपाक जाय. तें हें इतिहासकारांनी सांगलां, हांवें नवें कांयच सांगूंक ना. जें सांगलां तितलेंय इतिहासकारांनी सांगलां, पूण इतिहास लोक वाचनात म्हणून तें तांचे मेरेन पावंक ना. तें हांवें कादंबरी मार्फत दिलां. पूण तूं म्हणटा तशें हें करतना तें करूं येतालें आनी करतात कांय लोक. आतां सादी गजाल, सेंट फ्रांसीस झेवियराचे विशीं. सेंट फ्रांसीस झेवियराचे लायफ आनी तांणी बरयल्लीं पत्रां ही सगळीं प्रिंट जावन सामकी एवेलेबल आसात. अशें आसतनाय बी ताणें मोठे भयंकर अत्याचार गोंयकारांचेर केले बिले. कितलो तेंप तो गोंयांत रावलो, कितले दीस तो गोंयांत उरलो, हें पसून समजून घेनासतना अशे तरेन करूं येता. म्हणजे इतिहासाचो हो दुरुपयोग करूं येता. पूण जर आपणें निश्चय केलो की बाबा हो हेतू न्ही, हाजे फाटल्यान हेतू फूट घालपाचो न्ही, हाजे फाटल्यान हेतू दोशी घालपाचो न्ही, हाजे फाटल्यान हेतू फक्त इतिहास कळोवपाचो आनी तोय बी जितलो सत्य आसा तो. हो म्हाका अनुभव आयल्यात तसलेच आमचे सुशिलाबाई मेंडिसांकाय आयल्यात. पळय आतां सत्य सांगिल्लें थोड्यांक नाका आसता, राग येता सत्य सांगल्यार आनी ते मागीर ते खंयचे खंय पावयतात. अशेंय घडटा. ह्या मनशाच्या प्रवृत्तीचेर आनीक ताज्या आयडियोलॉजीचेर अवलंबून उरता अशें म्हाका दिसता. निश्चय जाय हें खरें. बरयतल्याक निश्चय जाय की बाबा आपूण तें करचो ना. करूंकच सोदतलो जाल्यार ताका उपाय येता. I'd like to ask a question for Sir Jose sir. What is your opinion on translating Konkani folk songs or music opposed to prose, as opposed to prose? I think that would be similar to trying to translate poetry, Konkani poetry, because folk songs are essentially poems, they are verses. So you cannot do a literal translation. You have to get across the meaning of it, the spirit of it, otherwise it will fall flat completely. And I think translating poetry is far more difficult than translating prose. It's very difficult because I have also experienced a time when I translated poetry and I got the feedback that it was too literal. So various persons' interpretation of poetry is different, and it is far more varied and different as compared to interpreting prose. Generally, someone reading prose will take a meaning from it. They may take one or two meanings, different persons. But 10 people reading a poem can take 10 different meanings from the poetry. So, similarly, folk songs which carry that poetic expression, you have to be very careful when putting it across. And at the end of it, you can only be content saying that yours was one of the interpretations, was one of the versions of the meaning of it. When there are many multi-layered meanings to the poetry. आदले फुडें कोणें सांगलें आसा तूं एक न्हंयचे आलतडी आसाय
आनी तुका पलतडी वचूंक आसा आनी वेता आसतना तुका होडेंभर मीठ व्हरूंक आसा आनी पलतडी कितलें पावतलें तुका खबर ना की थोडें तरी बिलकुल कांय विरगळटलेंच. ट्रान्सलेशन म्हळ्यार तेंच ट्रान्सलेशनाची आनी अनुवादाची आनी अनुवादकाराची संकश्ट कश्ट हेच सगळें वचूंक जायना अशें म्हाका भोगता. उदय बाबाचें व्हडपण म्हणल्यार तो इतिहास बॅलन्स करूंक जाणा. इतिहास तर सारको आसतलो 3 प्रिंसिपल आहात ताका. पयलो इट मस्ट बी ऑब्जेक्टीव. जेन्ना न्हू सबजेक्टीव करता घात जालो. दुसरो मस्ट बी बेस्ड ऑन द सोर्सीस. आनी सोर्सीस न्हू येतात ना बरे सोर्सीस आसूंक जाय. थंय तूं वांकडे सोर्स गेल्यार तुजें कंक्लुजन वांकडें येतलें. आनी तिसरें इट मस्ट बी जेनेटीक. हिस्ट्री मस्ट बी प्रेजेंटेड एज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. देवा कारगा आमच्या उदय बाबान व्हडले घरान हे भाशेन जाता तितलें करूंक वावरला. आमच्या एका भावान कोणाचें नांव घेतलें, हांव नांव घेना, ताचें मातशें चुकता तो रोखडो सबजेक्टीव जाता. अरे फ्रांसीस शावेर तूं लय जाय तें हांव कांय म्हणिना, पूण तो गोंया हूंय रावला. तो 10 वर्सां मदें 2च म्हयने गोंया म्हणजे येतालो तो व्हडलो हत्याचे करपाक तो नासलो हांगा. सो दुसऱ्यांनी केलें ताचेर घालें पूण ताचेर घालें नाका. ओके. सो मस्ट बेस्ड ऑन द सोर्सीस ऑब्जेक्टीव एंड जेनेटीव. आमच्या उदय बाबाक परबीं देखून आयज म्हाका जाय नासलें धांवन आयलां कित्याक हांव आतां पयसो आहा आनीक एक पावट वांटो घेवंक. देव बरें करूं फादर गोम्स. हांव निमणी संद उदय बाबाक दिता. उदय बाबाकूय एक प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो. उदय बाब तुमचो प्रश्न. हांव पॅनलिस्टांकय विचारता आनी तुमकांय मेकळें आसा तुमचीं मतां उक्तावपाक. आमकां बरें कोंकणी साहित्य दुसऱ्या भाशांनी गेल्लें जाय आनी दुसऱ्या भाशांतलें बरें साहित्य कोंकणींत आयिल्लें जाय. वन वे रोड न्ही, दोनूय जाय आमकां. आतां इकॉनॉमिक्सांत इम्पोर्ट आनी एक्सपोर्ट म्हणटा तातूंत एक बॅलन्स आसता, आसूंक जाय म्हणटात ते. तसो कितें बॅलन्स हातूंत आसूंक जाय. म्हाका इम्बॅलन्स जाला अशें म्हाका भोगता. कांय फावटी पळयत आसतना हेर भासांतलें कोंकणीक चडीत आयलां अशें म्हाका भोगता आनी कोंकणींतलें वचूंक ना, हेर भासांक वचूंक ना. आनी तुमी पयलें सांगलें जें आसा कोंकणींतावन हिंदी या इंग्लिशा पयलें वचूंक जाय. तें फस्ट काम आमी करूंक जाय आनी त्या नंतर हेर भासांक तें ट्रान्सलेट करूंक सलीस जातालें, सोंपें जातालें. हेर भासांक आतां डायरेक्ट आतां तूं सांगशी कोंकणींतल्यान बोडोक ट्रान्सलेट करूंक जाय, हें साद्य ना. कांय आमकां लोक मेळचे ना, कोणी मेळचे ना. हिंदीक लोक आसतले ट्रान्सलेटर्स एवेलेबल आसात, इंग्लिशेक आसात. हें आमी कोंकणींतल्यान भायर वेचें काम चडीत करूंक जाय. आनी त्या नदरेन हांवें कांय थोडी प्रोजेक्टां साहित्य अकादेमी तर्फेन हातीन घेतल्यांत आनी म्हाका करूंक जाय. कांय पोएट्री कोंकणीच्यो विंचलेल्यो कविता त्यो आमच्यो कोंकणींचच पब्लिशर आसा साहित्य अकादेमीन, पूण त्यो हिंदीक इंग्लिशाक वचूंक नात. कोंकणीच्यो काणयो मोठ्यो कथा त्यो वचूंक नात, हिंदीक वचूंक नात. अशें पुस्तकां कांय थोडी आयल्यात ना म्हणून, पूण ती कोंकणींतच आयल्यात. ती आमकां करूंक जाय. पयलीं तें आयलें जाल्यार 26 वर्सांनी बेगीनच मागीर ट्रान्सलेट जातली अशें म्हाका भोगता. आमी ह्या आनी एक मुखलें 5 ते 10 वर्सां कोंकणींतलें बरें साहित्य हेर भासांक व्हरूंक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तें इम्बॅलन्स जाल्लें तें बॅलन्साक हाडी जाय. कन्नडाचे वचन साहित्य 24 लँग्वेजा ट्रान्सलेट जाला. तशेंच आतां कनकदास साहित्य 15 लँग्वेजीस जातासे. तशेंच कोंकणीचे एक खंयचे जो प्रॉमिनंट बूक तशीच कोणी एक प्रोजेक्ट घेवन 22 लँग्वेजीसाक तशी ट्रान्सलेट करची घेतल्यार बरें आसलें म्हणून सांगून घेवन हांव सांगता. कित्याक म्हळ्यार हे वचन साहित्यात नॉट ओन्ली शेड्यूल्ड लँग्वेजीस, आतां पर्शियन, जर्मन पुरा फॉरेन लँग्वेजीस पुराक ट्रान्सलेट जावन आसात. आनी कनकदास साहित्यात लेटेस्ट येता आसा कोंकणीचे एडिटर जावन आसा 15 लँग्वेजीस येता इंडियन लँग्वेजीसाक. आनी हें तो एक हांव मॅटर सांगता म्हणून लागता. धर्मानंद कोसंबील निवेदन ते म्हाका ट्रान्सलेट करक आसलें.
तेन्ना हांव मिरा कोसंबीले एसेन्शियल रायटिंग्स ऑफ धर्मानंद कोसंबी ते रेफर केले. तांतूं आशिल्ले निवेदन आनी खुलासा फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट. तेन्ना हांव मिरा कोसंबी कॉन्टेक्ट केले. तिगेले सांगलें म्हाका परमिशन दी तुवें ट्रान्सलेशनाक कन्नडाक म्हणून. तीण फस्ट म्हगेल्यान सांगलें तुका मराठी येतुवें म्हूण निमगेली तिणें. नांव मराठी येना म्हाका म्हळें. इतें म्हळ्यार धर्मानंद कोसंबीले पुरा वर्क्स आसचे मराठींतू. आनी ती सांगलें केन्नाय आमी कसं करता म्हळ्यार इंडियन लँग्वेजीस ट्रान्सलेट करूंक इंग्लीश वी डिपेंड ऑन इंग्लीश ट्रान्सलेशन. तशें करचें न्ही. इंडियन लँग्वेजीस टू इंडियन लँग्वेजीस जावका. मराठी टू डायरेक्ट कन्नडा जाल्यार बरें असलें म्हणाली. तशें मागीर हांव हांगा घेवन मराठी ओरिजिनल घेवन ते कंपेर करून इंग्लीश दवरून घेवन ट्रान्सलेट केले. ते आनी तागेले बोधिसत्व ड्रामा केला हांवें. निवेदन खुलासा एंड बोधिसत्व 3 बुकय केला हांवें. म्हळ्यार ते तिणें म्हाका गायडन्स दिलेलें ते मिरा कोसंबी तितली ऑर्डर रायटर ती सांगलेली. तिणें ट्रान्सलेट केलेली इंग्लीश. तीण सांगीत आशिल्ली हें बरें आसा मागीर ट्रान्सलेशन तूं डायरेक्ट कर म्हणून. तीण तशें सांगली नाय. इतें म्हळ्यार इंडियन लँग्वेज डकार टकार पुरा इंग्लिशांत कश्ट आसा आमी ट्रान्सलेट करतना. थंय एन मात्र आसता. एन न की न म्हूण कळना आमी ट्रान्सलेट करता. आमकां लँग्वेज गोतनातल्यार इफ आय डो नॉट नो द मराठी लँग्वेज हांव ते न कार इंग्लीश आसील तशी करता. ते एक प्रादेशीक नांव आसता ते इट वील बी ए बीग ब्लंडर. आमी रॉंग इंटरप्रीट केला री म्हूण सांगून घेन तशी इंग्लीश डिपेंड करता. बट इंडियन लँग्वेज टू इंडियन लँग्वेज ट्रान्सलेशन बेस्ट म्हणून म्हाका मिरा कोसंबीन एक किवी मातू म्हणटा न्हय तीन सांगिल्लें ते तशें हांव मराठी एकोन सांग केला हांव तशें. ट्रान्सलेटर्स मेळनात ते तुका डायरेक्ट ना डायरेक्ट शिको का म्हणटात आनी सांग तांच्यात. आतां आमी लेखलीन मल्याळी शिकून केले ते ट्रान्सलेशन ते बरें ना म्हळें तांणी. तेन्ना तांणी सांगलें तीण सांगलें थंय वचून तुमी मल्याळी शिकया कन्नड शिकयांचे तुमी तुमगेल्यांक स्टुडंट्सांक मल्याळीच्यांक आनी आमी हांगा शिकयतांची मल्याळी म्हूण सांगून घेवन आसात डायरेक्ट ट्रान्सलेटर्स आमकां मस्त मेळ्ळे हेंच्यात. आसामी दुखून करतले असेंची गुजराती दुखून करतले असेंची बेंगाली टू कन्नडा करतले डायरेक्ट करतले असेंची. आतां कोंकणी म्हगेली मातृभाशा हांव करीत न्हय तशें डायरेक्ट पुरा लँग्वेजा मेळटा म्हण हांव सांगना. तांणी वचन साहित्य पुरा हिंदी इंग्लीश डिपेंड जावन केलेलें. आनी हांगा कोंकणी करतना तांणी म्हाका सांगलें तूं कन्नड कंपेर करून करी म्हूण सांगून गेलो. म्हळ्यार हांगा ट्रान्सलेटर्सा पुरो दिलेलें मराठी ट्रान्सलेशन. दामोदर मावजो सर आसलो म्हगेलो वाटो तो मेन एडिटर जावन आसलो ताचे. तांकां तांणी मराठी दिलेलें वचन साहित्य ट्रान्सलेट करूंक. तेन्ना म्हाका तांणी आनी एक एडिटर जावन घेवन कन्नडा पळोवन क्रॉस वेरीफाय करून करेक्ट जावन करी म्हूण सांगलें. डायरेक्ट पुरा लँग्वेजा मेळना म्हूण सांगू जायना. आतां आसा सुमार आसा करता. बॉर्डरिंग स्टेट्स तूं आसा कोंकणीची गोवा म्हळ्यार महाराष्ट्रा कर्नाटका म्हळ्यार केरला ह्या भाशेचे मेळटात. हांव म्हणटा नॉर्थ इस्टर्न आनी मेळचे कमी आसा भोव कमी. जुजे तुका कितें तरी सांग जुजे बाब. उदय बाबाचो प्रश्न आमी हय आमी कोंकणींत बरयलें आमी कितें तरी कादंबरी बरयली. अणकार कोण करतलो? Who will translate? Very often the author says, I have written a wonderful book, now let other people translate. Let them come to me and then let them translate and I will provide assistance. But that is not so easy and doesn't happen. Sahitya Akademicha Puraskar जिखलो जाल्यार they will translate into various languages of India. A classic case study of successful translation in a career of literature is by Damodar Mauzo. A study should be done of how he worked patiently to convey his literature into English over the years, not recently, right? Over the last 20 years, I think. He has been working with translators, with publishers, doing his, public relations, visiting people all over India. And because of that, he is the most widely translated Konkani author today. But not everyone is doing it. So that has to be persistently done by the author himself. This is one thing. I think we should really study how Bai went about it and what are the lessons to be learned from there. He could have rested. Carmelin won the award. It got translated into various languages. Zale. But he continued to work on Teresa Logo and other books of his.
which came up, and even the recent novels, Cha Gyu, Jiu Diu. The second problem that I would like to stress here is that our children in schools are rapidly becoming monolingual. Uday Bhai English, Konkani, Marathi, English, Portuguese, आणि हिंदी आणि मनोहर बाबसादेसाय फ्रेंच 5 भाशा कळटाले तांकां. आमकां कितली कळटात? वी नो इंग्लीश, कोंकणी, इंग्लीश, हिंदी, 3 languages, and rapidly it is becoming only English. So in the future, even if AI comes in and we will not have those editors who are multilingual. So it's important that our children in schools become more and more multilingual. अनुवादाच्या क्षेत्रात आता चडांत चड तरणाट्यांनी येवची अशें दिसता म्हाका, की तांच्या हाती ती जबाबदारी, तांकां मार्गदर्शन करून तांचे कडल्यान अनुवादीत साहित्य तयार करून घेवपाची आतां गरज आसा. आनी खुबशे दुर्लक्षीत भाग आसात अजून कोंकणी साहित्या मदीं, तांकां टच करपाची बी गरज आसा, की जेन्ना अनुवाद जातलो तेन्ना ते साहित्य प्रकार मागीर कोंकणी मदीं घोळटले. आनी आतां तांकां चड महाविद्यालयीन भुरगीं जीं आसात तांकां जे कोंकणी विशय घेवन जे जाता तांकां ह्या प्रवाहा मदीं हाडपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. बरोबर. आनी बरेचशे तरणाटे हांगा आसात तेय बी हातूंतल्यान क्ल्यू घेतले अशें हांव मानतां. हांव जाणा जायते प्रश्न आनीक आसतले, उरले आसतले, म्हज्याय कडेन जायते प्रश्न आसात, आनी जेन्ना पॅनलिस्ट आपलो अणभव असो भरभरून ओतता तेन्ना ते प्रश्न आनीक वाडटा. पूण वेळेचें बंधन आसा म्हणून आमकां हांगा थांबचें पडटा. हांव सगळ्या आमच्या पॅनलिस्टांचे उपकार मानता की तांणी मुजरत आमकां हयकार दिलो ह्या चर्चेत वांटेकार जावपा खातीर. आनी अनुवादाच्या माध्यमांतल्यान फक्त उदय बाब न्ही जाल्यार चडांत चड कोंकणी लेखक जागतीक स्तरार पावचे आनी आमच्या साहित्यांतल्यान कोंकणीचो दिश्टावो जागतीक स्तरार सगळ्यांक घडचो अशें हांव ह्या वेळार मुजरत मागन. आनी फुडल्या सुवातेर संजना पब्लिकेशन्साचे दिनेश बाब मणेरकार हांच्या लागीं मागता की आमच्या सगळ्या पॅनलिस्टांक एक आमची ल्हानशी मोगाची भेट तांणी ह्या वेळार भेटोवची. सगळ्यांक नमस्कार. कार्यावळ सोंपयतना उपकाराचें उलोवप करपाची जबाबदारी म्हजेर आयल्या. आज हांगा 3 ट्रान्सलेशनाचें लोकार्पण जालें. तेलुगू ट्रान्सलेशन करपी रंगनाथ राव, इंग्लीश ट्रान्सलेशन करपी विद्या पै आनी कन्नड ट्रान्सलेशन करपी SM कृष्णराव. संजना पब्लिकेशन्साचे वतीन हांव ह्या 3 ट्रान्सलेटरांचो खूब खूब उपकारी. ह्या पुस्तकाची फुडलीं ट्रान्सलेशनां मराठीन अकल्पिता रावत हांणी केला, त्यो हांगा उपस्थित आसात, तांचे हांव उपकार मानतां. मल्याळमांत ट्रान्सलेशन तयार जालां, फक्त ताजें टायप सेटींग अजून जावचें आसा, ते के विश्वनाथ मल्ल्या. आनीक फ्रेंचीन ट्रान्सलेशन तयार आसा, तें म्हळ्यार मित्रा बोरकार हांचोय संजना पब्लिकेशन्साचे वतीन हांव मन काळजासावन उपकारी. ताजे फुडलीं ट्रान्सलेशनां म्हणटात तीं एक हिंदी आनी तामीळ. हीं ट्रान्सलेशनां सद्याक प्रोसेसाक आसात, काम अजून सुरू जावूं ना. इश्टानो, संजना पब्लिकेशन्सान ह्या वर्सा एक नवें मिशन थारायलां आनी तें म्हळ्यार वर्साक संजना पब्लिकेशन्साच्या बऱ्या पुस्तकांतलीं बरीं पुस्तकां एक 2 ते 3 जमलीं जाल्यार 4 अशीं वेचून हीं पुस्तकां इतर भारतीय भाशांनी जाता तितले बेगीन व्हरपाचीं. कारण आमी उदय बाबान म्हणत तशें, जो मेरेन आमचे भाशेंतलें साहित्य आमी हेर भाशांतल्या वाचकां मेरेन उरिल्ल्या सगळ्या भारतीयां मेरेन आमी पावयनात, तो मेरेन कोंकणी म्हळ्यार कितें हें तांकां कळचें ना, देशाक कळचें ना. आनी हें कळपाची खूब गरज आसा, कारण आमचे कडेन तितलें डेप्थ आशिल्लें साहित्य आसा आनी हें सगळें जगाक कळपाची गरज आसा. देखून आमी ह्या फावटी एक एक्सपेरिमेंट केलो असो म्हणून हांव एक प्रयोग केलो, तें म्हळ्यार हें पुस्तक फ्रेंचीन हाडलें. घडये जमलें जाल्यार पोर्तुगेजूय करपाचो यत्न नासतलो,
कारण ह्या पुस्तकाचो विशय तितलोच म्हत्वाचो, इतिहासीक विशय, आणि तो बरयलाय तितल्याच अभ्यासपूर्ण नदरेन आणि खूब ऑथेंटीक रितीन. केन्नाय इतिहासीक लेखन आसता तें ऑथेंटीक आसा म्हणटा तो पयलो प्रस्न आसता, कारण तातूंत खुबशे इतिहासा कडेन आमी आडनदर करतात किंवा काल्पनीक तातूंत भितर घुस्पायतात. पूण उदय बाबाचें लेखन हें आज मेरेन सदांच ऑथेंटीक लेखन जालां, आनी देखून हें पुस्तक जाता तितल्या लँग्वेजींनी पावचें हो हावेस हांवें बाळगिला. आयच्या ह्या लोकार्पणाच्या सुवाळ्या निमतान आमी हांगा आतां एक पॅनल डिस्कशन केलें. ह्या पॅनल डिस्कशनाक आमकां भोवमानेस्त गिताबाई शेणय ऑल द वे फ्रॉम बेंगलोर, ती गोंयाक आशिल्ली आनी हांवें ताजो फायदो घेतलो. तिणें म्हाका म्हळें आपूण 6 तारखेक गोंया पावता दनपारची आनी 7 तारखेक परती वतली, तुका मेळपा जाय. आनी हांवें म्हळें मेळया जरूर, पूण असो असो आमचो प्रोग्राम आसा तेन्ना तुमी तुमच्या ज्ञानाचो लाभ आमकां दिवचो. आनी शी एट वन्स एग्रीड. कसलेच आडेवेडे घेतले ना, आपल्याले बाबा अमके कडेन कितें हें ठरिल्लें आसा, हाका मेळपा जाय ताका मेळपा जाय, नथींग. पयले धपक्याक तिणें हय म्हळें आपल्याक सगळे कोंकणीतले लेखक आपल्याक उलोवपाक मेळटले. हांव तुमचो क्युरेट पब्लिशर्स, संजना पब्लिकेशन्स आनी अभिनव क्रिएशन्स हांचे वतीन खूब खूब उपकारी. मेल्विन बाब मुद्दम मुजरत मँगलोरच्यान गोंयाक आयल्यात. एक 2-3 प्रोग्राम क्लब करून ते गोंयाक आसात 2-3 दीस. आयच्या ह्या पॅनल डिस्कशनाक ते वांटेकार जाले, ह्या खातीर तांचोय हांव उपकारी. जुजे बाब कामांतल्यान आपल्या बिजी शेड्युलांतल्यान वेळ काडून आयच्या पॅनल डिस्कशनाक उपस्थित रावल्यात, ह्या खातीर तुमचोय हांव मनाकाळजासावन उपकारी. आनी अकल्पिता बाय हांचो शेड्यूल बिजी आसता, अशें आसतनाय तांणी ह्या कार्यावळीक 6 तारखेक जाल्यार आपूण येता, ताजे नंतर आपूण सांगपाक शकना. ह्या कंडिशनाचेर आज आयच्या ह्या कार्यावळीक ती पार्टिसिपेट जाली, ह्या खातीर तांचोय हांव खूब उपकारी. उदय बाबानय ह्या आयच्या कार्यावळीक मार्गदर्शन दिलें, आनी त्याय परस आमकां 2 खूब म्हत्वाचीं पुस्तकां दिलीं. एक व्हडलें घर आनी दुसरें कातर रे भाजी, आबे फारी हांच्या जिणेचेर बरयल्ली कादंबरी. ह्या खातीर समेस्त कोंकणी लोकांचे वतीन हांव तांचो मनाकाळजासावन उपकारी. आयच्या डिस्कशनाचें सुंदर रितीन मॉडरेशन करपी अन्वेशा बाय आनीक ह्या आयची कार्यावळ यशस्वी करपाक, सगळें ऑर्गनायज करपाक हातभार लावपी अन्वेशा बायचोय हांव मनाकाळजासावन उपकारी. I would like to thank another person, Mr. Khera of Curate Books. Though he is one of the organizers of today's function, still, when I discussed my idea of publishing Konkani books, Konkani translations in Telugu and English and other Indian languages, he at once agreed that if there is any difficulty, Curate is always there for Konkani people. And wholeheartedly, he has published 2 publications out of today's 3 publications. We are really thankful to you, sir, for your wholeheartedness and all your support. Without his support or his word, we would have been in a question mark. Okay, translations are done, but who will publish them? But that question mark he has solved, and he said he is always ready to publish the translations whenever they are from Konkani to other languages. Thank you so much, sir. Yeah. ह्या कार्यावळीक निमाणें तुमकां सगळ्यांक म्हजो मनाकाळजासावन उपकार. कारण तुमी हांगा आज उपस्थित नाशिल्ले जाल्यार ही कार्यावळ जशी जैतिवंत जाल्या तितली जैतिवंत जावची नाशिल्ली. तुमची उपस्थिती तितलीच
म्हत्वाची देखून तुमकां सगळ्यांक मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. च्याचो पयलो रावंड ओदोळ जाला. कार्यावळीक सुरवात जावचे पयलीं अजुनूय च्या आमची वाट पळयता आनी कांय स्नॅक्स थंय भायर अजून आमची वाट पळयतात. सगळ्यां कडेन मागणें मुजरत भूक लागले जाल्यार ते खावचें आनी मागीरच घरा वचचें. सगळ्यांक परत एक फावट देव बरें करूं म्हणटा आनी आयची कार्यावळ सोंपली अशें जाहीर करता.